issues of utmost importance to my constituency. It is a fact that this government, under the leadership of Dr. Pramod Sawant, has achieved a lot. He and his team of ministers should be lauded. But people in my constituency expect a lot more. And therefore, I take advantage of this time given to me to raise a few issues. Issue number one. I would like to draw the attention of the Revenue Minister to the bulldozing that is being undertaken by the Rail Nigam Vikas Limited when it comes to the double tracking work that is going on in South Goa. Why do I say the attention of the Revenue Minister? Is for the simple reason that people claim to be owners of property. They claim that the property has not been acquired. But with the assistance of the Deputy Collector of Vasco, the Rail Nigam Vikas Limited is bulldozing its way and forcefully, with police protection, laying the new track. I humbly request him to ask his officers to ask the Railway Nigam Vikas Limited to produce their documents, produce their ownership papers. And should they be the owners, 100% let them go ahead and lay the line. But should they not be the owners, I don't think we should be a party to doing injustice to the real owners of the land. Speaker sir, during the last session, I had raised certain issues regarding contract workers in the power department. Unfortunately, till date, the issues have not been resolved. I appeal to the Power Minister, be human, stand up and resolve the issue at the earliest. You have 255 posts at your disposal. Absorb those contract workers. In case you cannot absorb all the workers, absorb the workers that have been taken on contract in the year 2010 and 2011. The rest we will see later. But at least make a start with the contract workers of 2010 and 2011. Speaker sir, I would further like to draw the attention of the Power Minister. During the Tokti cyclone that took place in 2001, around 100 boys were taken on contract. Yes, it was an emergency. They were taken on contract without approvals. But if I'm not mistaken, for a period of about 4 to 5 months, they have till date not been paid their wages. They all belong to the ST community. And therefore, I believe the minister should intervene and immediately resolve this issue of settling these pending wages. Speaker sir, I know the minister to be a very humane person, but I fail to understand why till date he has not settled the death claim of an individual, Marian Correa by name, from his own department. Over a year has passed. I have mentioned this issue umpteen times in this house, but till today the compensation of 10 lakhs has not been paid to him. If required, Speaker sir, change that insurance company. Don't continue with them if they are not willing to honor their commitment to your department. Speaker sir, coming to PWD. At the outset, I would like to congratulate this government for the new Zuari Bridge. Yes, it has been inaugurated in part. There's still a part to be inaugurated or to be completed. But with whatever has been inaugurated or opened to the public, we from the south can have been relieved of massive traffic jams that used to take place at Kortali or at Agasai. Having said that,
I also believe my constituents have a lot of grievances. Some time back, the government decided to shift hawkers that sat along the road, along the Varna bypass. Intentions were good. But what have I observed, Speaker, sir? Those poor people selling vegetables that used to sit along the road have been shifted. But I can show you today so many permanent structures that have come along the same road. So is there something wherein the poor man, injustice is being done to the poor man, whilst the rich are being favored to build paka structures? Trust me, Speaker, sir, even a restaurant has been built. And the government has turned a blind eye to it. No permissions have been granted. Speaker, sir, whilst constructing this Varna bypass, people were removed from their houses. They were promised alternate plots to construct houses. 4 years have passed that this road is ready. But till today, Speaker, sir, these alternate plots have not been allotted to them. I appeal to the Honourable Minister, get this file cleared, allot these plots immediately to the people who are affected. Speaker, sir, they were assured rent of 6,000 rupees would be paid per month. They were given rent for 2 years. The balance period, they are still knocking on doors, begging to receive this monthly rent that was assured to them. Speaker, sir, in the villages of Nuve and Majorda, there is an acute water shortage. I request the Minister to again look into that. Speaker, sir, I would like to congratulate the government for having come out with the pilgrimage scheme, taking people to various centers of religious importance like Valankani, like Tirupati, like Shirdi. But I have a suggestion. I would like to request the Honourable Minister to consider including the Infant Jesus Shrine in Nasik. Many of us Catholics have a lot of faith in that shrine, and therefore, if he could include that particular shrine in the list of places wherein these trips could be undertaken, I would appreciate. Speaker, sir, the Health Minister had assured earlier when I was a MLA of this House that he would upgrade the health facilities in the village of Lotoli or the health center in Lotoli. Unfortunately, we've not been able to do much. I also demand that he restarts the 24-hour ambulance service that he had launched some years back. Last but not the least, Speaker, sir, I would like to congratulate the government, the Chief Minister, our earlier Chief Minister, late Manohar Parrikar, for their vision in constructing the Manohar International Airport. I would like to thank the Chief Minister and the Honourable Prime Minister for assuring us Goans that Daboli Airport will continue. With these few words, I once again would like to support the address, the motion of thanks to His Excellency the Governor. Thank you, Speaker, sir. Honourable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I raise to support the amendments moved to the Governor's address. The first burning issue is the Madhya water. The BJP government in the centre cannot take Goans for a ride and promise Karnataka that is going for election, and I appeal to this government to ask the centre to immediately withdraw approval of our DPR to divert the waters of the river. Speaker, sir, speaking on the economic front, Goa has the highest estimated per capita income in the country, portraying a vigorous and healthy economic, says Honorable Governor in his address. But when tourism and mining has been the mainstay of Goan economy,
and two major sources of livelihood of local population, mining ban and COVID-19 has brought the two sectors to their knees. There is statement in tourism and low income generating tourism tourism inflow is flooding the state these days. There is an unprecedented unemployment crisis and is endangering the existence of more than 3 lakh people. Loans cannot be paid, and NPAs are on the rise. Household gold mortgage is on the rise. Domestic turmoil are affecting lives of the youngsters. Out-migrating is increasing, and the adversaries are having intergenerational impact. The logistics suppliers, truck companies, barge owners, cash flow has ceased. We must guarantee the judiciary, executive, and the legislatures that sustainability and welfare schemes provided some enrollment facilities to constrained senior citizens, bedridden residents. Where is this and how many Goans are enrolled is a big question mark. I have not seen any much benefit of the Swaympurna Mitras, Taluka nodal officers, given to ensure benefit of government schemes. Hosting of some of the event of G20 summit, would it benefit the real Goan taxi drivers rather than engaging outside contracts as they did at the time of elections? Speaker, sir, security and safety. Governor stated that his government is committed to security and safety of not only the citizen, but the visiting tourist. 21 murders cases in the first half of 2022, compared to whole year of 25 cases in 2021. The latest rape in the Panjim city of a teenage engineering student in a bus was never heard before. So many cases unsolved, and there is no proper and strict action regarding feedback of reports of unsolved cases, which are forgotten as time passes. This needs to be taken very seriously. Goa was looked upon one of the safest places in the country, and this image has to be reinstalled. Speaker, sir, drug menace is a curse in Goa today, and with Sonali Poverty murder, the name of Goa stands famed internationally as a drug destination. Goa image should be reinstalled as a pearl of the West. Speaker, sir, Governor speaks of an accident-free Goa. How is this possible when police, instead of taking strict action of rash driving, was busy collecting challan money for non-helmet driving? 15% rise in accidents and 25% of fatal deaths. Look at the roads at some areas. Are they not death traps? Government speaks of free accident when they fail to provide safety. Speaker, sir, Honorable Governor speaks of his government hosted a program on safe soil campaign in collaboration with Isha Foundation in the presence of Sadhguru at Sham Prasad Mukherjee Stadium. Now, what is Safe Soil Foundation and what does it say? It speaks of growing trees to conserve soil. On one side, the government is cutting 50,000 trees for the linear project to serve corporates, and also sacrificing Madai for Karnataka elections. Speaker, sir, regarding making Goa agricultural self-sufficient is a distant dream. Until the fields are fenced, cattle maintenance is curbed, and farmers are provided with harvesters and seed drilling machinery through Panchat with only diesel cost to be paid, as labor has become too expensive in Goa. The vegetables and fruits bought by the horticulture is of inferior quality, substandard, rotten and rejected stock. This needs to be checked. Speaker, sir, regarding sports, I hope government will be able to host national game that is getting delayed every year. Goa is becoming a laughingstock of non-completion of the sports infrastructure due to lack of funds. When the BJP is ruling the center and at the state, the Chief Minister must get the required fund and see that the national games are held in time, that the structure is best in all disciplines and given equipment and proper facilities for training.
Speaker, sir, regarding power, I am shocked to hear that the Goa government has increased the power tariff to meet the revenue expenditure, that is 15 paisa to 15 paisa to 60 to 70 paisa per kilowatt hour on unit basis. This will be an extra burden on the common man who is already suffering. Why does the government not encourage solar lighting? Even the street light consumption is passed onto the people of Goa in their electricity bill. I, on behalf of my constituency, strongly oppose this hike. Speaker, sir, regarding our health, providing good health care and super treatment is the duty of the government towards the citizen. I hope we get the super specialty block and the information management system really soon, as it will benefit many Goans who have to wait for us in queue to get appointment at GMC. Speaker, sir, regarding education, I caution the government that there shall be no interference in the management of the minority school and the fundamental right which gives them the power to administer their own institutes. This care has to be taken when implementing the national education policy also. A broad syllabus that is in line with the country's education has to be upgraded, as many Goans do not qualify for the competition in high-profile admission compared to the rest of the country. Thank you. Honorable Member Ullas Tuekar. Honorable Speaker, Member. sir, आमचे ऑनरेबल मेंबर पेमेंट शेट जेणे मोशन घातला ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला सर. आमच्या सरकारान खुबशी बरी कामां केल्या. कांयश्यो थोड्यो गोश्टी हांव सांगपाचो प्रयत्न करता. आमच्या सरकारान हालींच एक पर्पल फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें आनी 21 तरेचे डिसेबिलिटी लोक 5000 डिसेबल डेलिगेट्स ऑल ओव्हर कंट्री हांगा आमच्या गोंयांत आयले. तेंचे एकोमोडेशन रावपाची सगळी वेवस्था सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तशें दिव्यांग आयुक्तान केलें. तशें 100 स्पिकर्स 50,000 लोक थंय विजीट केले. 6 तरेच्यो तेंच्यो नॅशनल लेवल चॅम्पियनशीप गेमी जाल्यो आनी थंय 100 स्टॉल्स आसलेले न्यू टॅक्नोलॉजी इक्विपमेंट फॉर डिसेबिलिटी पर्सन खातीर. हे सगळे आमकां फर्स्ट टायम अशें पळोवपाक मेळ्ळें आनी बरें एक डिसेबल लोकां खातीर एक काम आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आसा. तशेंच वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस अँड आरोग्य एक्सपो जालें गेल्ल्या फाटल्या म्हयन्याक. तेज्या खातीर आमकां खुबशे अशे कंपनीज मेडिसीन कंपनीसाच्यो ते आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. तशेंच आमचे फायर सर्वीस जे बरें काम करता. जवळ जवळ 4040 फायर एमर्जन्सी कॉल तेंच्यांनी एटेंड केले. जवळ जवळ 80 लोकांचो तेंच्यांनी जीव वाचयलो. तशेंच 532 एनिमलांचे तेंच्यांनी जीव वाचयलो. सरकारान तेंच्या खातीर बरें लेटेस्ट इक्विपमेंट हाय रायज लिफ्ट अशे गोश्टी जर तांकां अवेलेबल करून दिले जाल्यार खुबशे बरें जातलें. प्रमाणे आमच्या सरकारान ही बरी लाडली स्कीम केल्या. खुबश्या गरीब लोकांक लग्नाक तेजो आदार जाता. पूण हालीं पळोवपाक मेळटा की लग्न जावन 1 वर्स 2 वर्स जालीं सुद्दां जाल्यार हे पयशे लोकांक मेळना. ती म्हाका विनंती आसा की सरकारान ही स्कीम ही खूब बरी आसा आनी ते टायमार जर मेळ्ळी जाल्यार तेजो खुबसो फायदो जावपाक शकता. तेन्ना जेन्ना ज्या मनशाचे चलयेचें लग्न जाता तेन्ना ही स्किमीचो ताका फायदो जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे बाकीच्यो जे स्किमी आहा गृह आधार स्कीम DSS स्कीम हेंचे सुद्दां हे पयशे आसा ते खूब महिला आनी जाणट्या लोकांक खूब आदार आसता. तेय जर टायमार मेळ्ळे जाल्यार खुबशें बरें जातलें. सरकारान हेचेर मातसो विचार करपाक जाय. त्याच प्रमाणे एक मिड डे मील स्कीम ही बरी आमच्या गोंयांत चलता. आमचे जे स्टुडंट्स जवळ जवळ 1,61,265 लोक भुरगीं तेंचो फायदो घेता. पूण जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा ते सप्लाय करता. ट्रान्सपोर्टेशन वाडले कडेन आसा, म्हारगाय वाडले कडेन आसा आनी तेंचो जो रेट आसा तो खुबसो कमी आसा. तोय रेट वाडोवन दिवपाची खुबशी गरज आहा.
हालींच आमच्या डिसेंबर एंड म्हयन्याक जुवारी ब्रिज हो न्यू ओपन जालो. त्या खातीर सावथ गोवाचे जे काणकोणच्या पोतान ते लोक जे येवपी आसा चड करून आमच्या सालसिटींतले लोक हांकां डे बाय डे कामा खातीर पणजे येवप ह्या खातीर खुबशे त्रास जाताले. एक 1.5 वर ब्लॉक जावन उरताले आनी त्यामुळे जो न्यू ब्रिज जावन खुबसो आमचो प्रॉब्लेम लोकांचो सॉल्व जाला. आयज आमी मडगांवच्यान एक 30 मिनटां भितर आमी पणजे पावपाक शकता. त्या खातीर सरकाराचें आनी आमच्या केंद्र सरकाराचें खूब अभिनंदन करता की तेणी हो प्रोजेक्ट आमकां दिला म्हणून. तशेंच आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वन टायम सेटलमेंट स्कीम केल्या. जे कोण गरीब जे लोक टायमार पयशे व्हरून आसता तेंचे पयशे जे वाडत गेल्या तांकां ही स्कीम काडले कडेन आसा. तशेंच QR कोड फास्ट एंड सेक्युअर मेथड फॉर पेमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बील हे केल्या कारणान लोक घरा बसून आपले बील फारीक करपाक शकता. हे सुद्धा एक बरें काम केल्ले कडेन आहा. दुसरे आमच्या सरकारान मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना ही केल्ले कडेन आसा आनी हेचो खुबसो फायदो हालींच आमच्या लोकांनी घेतले कडेन आहा. जवळ जवळ 5 ट्रिपी ह्यो ट्रेन ज्यो आसा 5131 लोकांनी हे दर्शन घेतले कडेन आसा. जे लोक गरीब जे आपूण आपले पयशे खर्च करून खंयच्या तरी दुसऱ्या गांवांत वचून देवदर्शन घेवपाक शकना अशा लोकांक हो खुबसो फायदो जाल्ले कडेन आसा. आनी ही स्कीम आहा ती सरकारान फुडें अशी चालू दवरची आनी जे कितें बाकीच्या समाजा खातीर सुद्दां जे कितें आसा देवदर्शन तेंय सुरू करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज आमच्या सरकारांचे ही खुबशी अशी कामां आसा ही खरी खुबशी आमच्या लोकांक फायदेशीर जाल्ले कडेन आसा. हांव परत एकदा सरकाराचें अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्र्याचें आनी बाकीच्या मंत्र्यांचें की तेंच्यांनी बरें काम करून हे आमकां आयज करून दिल्ले कडेन आसा. Honorable Member Carlos Ferreira. I'm moving this amendment to the address of the Governor, and I will speak on 3 issues. One is on Mopa Airport, others on crime rate on the increase, and the third is tourism. Mopa Airport, which is now Manor Airport, was inaugurated despite it not being complete. I don't know what was the hurry, but it's a very funny thing in India that we have a bridge made and then we start making an approach road. Mopa Airport has been made. Manor Airport now is ready without even having an approach road. And that is one of the worst things which we can ever see. The Governor's address fails to speak about the hardships faced by the flyers. There was no proper transport services, no proper internet, no proper toilet nor drinking water facilities, and people were inconvenienced on the very first day of the opening of the flights. I had mentioned about this name being Manohar, and Union Minister came to Goa and said it's a mistake. It is to honor Manohar Parrikar, our late Chief Minister of Goa. And he said it would be corrected. But strangely, the Union Cabinet about 4 days later went and confirmed the name only as Manohar International Airport. Our Honorable Chief Minister has recognized it as a Manohar Parrikar Airport. I think we should give credit to a person and not leave such kind of ambiguities. The Governor also has spoken about 33 million passengers, but GMR's master plan and concessionaire agreement speaks about 13.1 million passengers. There's some discrepancy and I don't know from where these figures have been coming. As far as the crime rate is concerned, you will see that in Goa we are having an increase in crime rate with it's sliding rate of detection. The good officers are kept in GRP or in security or perhaps in police training school, and raw inexperienced officers are being brought to man the police stations. They are not in a position to handle the crime or prevent the crime, and forget it, investigation is completely down. We have a Siddhi Naik, a young girl who died in our constituency. The case went for a closure. They could not investigate. Now Sonali Fogat case created national headlines. We also have the drugs related matters, where we have Hyderabad police coming to Goa.
It is completely shameful, though I can tell you one thing, that I know that our Director General of Police, Mr. Jaspal Singh and Omveer Singh, are good officers, but down the line, if the system does not work, they cannot handle the situation. I think something has to be done, and we need to attend to these situations. The Honorable Chief Minister recently spoke about a waste management scam, and I wrote to the Honorable Chief Secretary that he spoke about, that he has seen that people have pilfered funds which are for the waste management, and I have called upon Chief Secretary to have an FIR registered, book these people, arrest them, name them and shame them, because we don't want another Labour Gate scam like how there were BJP functionaries who were involved collecting money as labourers, and including one ZP member of Bardes Taluka. As far as tourism is concerned, I've always said we are a state which welcomes tourists. After mining, next is tourism. But the kind of tourists which are coming, this riff-raff we don't want. They are cooking on the roads. They drive in any manner which they desire. They hang out of vehicles. They do stunt on vehicles. Even today there was a photograph showing on our Zuari Bridge how they were coming out and sticking out, hanging out of a taxi. We don't want this kind of tourists. We had quality tourists, and Goa was known all over as an international destination with tourists coming in chartered flights. Today they are coming in treks and tempos, and they don't even contribute to our economy. I think we need a complete overhaul of the system, and I think the government and the governor should have taken care to address this situation and rectify these big flaws which are there. Thank you. Honorable Member Delilah Lobo. I rise to support the motion of thanks to Governor's address. First of all, I would like to congratulate our Honorable Chief Minister and his team of ministers for doing tremendous work for the betterment of Goa, and especially for my Sholi constituency. To name a few, the Mopa Manohar Parrikar International Airport, which was inaugurated lately, and I completely agree with Abab Kallus Ferreira. He said it should be named as Manohar Parrikar International Airport and not just Manohar International Airport. We also inaugurated the Zuari Bridge and the All India Institute of Ayurveda in Goa. But I have a few issues in my constituency which I would like to highlight here. First of all, regarding power, I would like to thank the Honorable Chief Minister and the Minister for Power for getting the underground cabling in my constituency, especially the Sholi Marna village. म्हळ्यार दुसरे गांव आमचे अजूनही उरलेले आहा टू डू द अंडरग्राउंड केबलिंग. अंजुनाचे कोस्टल थोडेच वाडे जाल्ले आहा, पूण दुसरे वाडे गांव उरलेले आहा तेंचे अंडरग्राउंड केबलिंगाचे एस्टिमेट वेग्याचे वेग्यान करचे म्हणून आमची मागणी. आनी जेन्ना एस्टिमेट करता तेन्ना ओपन ट्रेंच अवॉयड करचो, आनी ओन्ली HDD मेथड हॅज टू बी डन. ओपन ट्रेंच केल्यार कितें जाता, आख्खे रस्ते पिड्यार जाता. सो आय वूड रिक्वेस्ट यू टू टेल युअर ऑफिसर्स that open trench cabling, underground cabling should be avoided throughout Goa. And especially आमचे constituency आमकां around 200 spares LED fixtures दिवचे. कित्याक आतां पोलाचे केन्ना रिपेरांक वतात तेन्ना मडगांव रिपेरांक वतात सर, आनी येता म्हळ्यार रिपेर करून 1-2 हफ्ते लागतात. सो आमकां स्पेस जाय पडटले. सो आय एम शुअर यूल डू द नीडफूल.
The Bade substation is in process. They expedite kurpak magani amchi. Regarding PWD roads, Speaker Sir, there should be coordination between these roads, the power supply department and the water department. Ohe jata ki ami atats hot mix kelo rosto underground cabling chalu jata. The roads are just hot mix, so there should be coordination at the department level so that this again and again there is no digging of the roads. And the jet patcher in my constituency is required at the earliest. There is acute shortage of water in my constituency, so I request the Honorable Minister to look into it, and the laborers are required. There is shortage of staff for these PWD water officials in my this. The governor, the Zana director, Bab Nilesh is, and the minister is doing a good work. म्हणल्यार हे वेगळ्याचे वेगळ्यान renovation शापोरा फोर्टाचे करचे आणि आमचे शापोरा जेटीचे काम आमचे फिशरीज मिनिस्टराक सांगता हेय वेगळ्याचे वेगळ्यान तुम्ही करून घेवचे. रिगार्डिंग स्पोर्ट्स, Asagaon sports cricket ground, that work also has to be expedited. Amcha fire department is doing a tremendous good job under the able leadership of Nitin Raikar. Regarding agriculture, आमचे harvesting machinaचे rate आसले 2,400, which has been increased to 2,800 per hour. I request the Honorable Minister to please bring the harvesting machine rate back to its original 2,400 per hour. Yeah, आमचे शेतकार, they are marginal people. Please look into their difficulties. आमच्या MAPSA MCO office, there is shortage of drivers of the tractors. 100 ट्रॅक्टर हा आणि 3 ड्रायव्हर हा. तेही ड्रायव्हर आमकां ट्रॅक्टरांक वेगळ्याच्या वेगळ्यान दिवचे. द सपोर्ट प्राइस फॉर दीस crop is not sufficient. That has to be increased. Regarding the licenses given for guest houses, now we are also talking about hinterland homestay. Ata hinterland homestay license and the guest house license has to be differentiated by bringing a proper law at the cabinet level. आणि homestay म्हणल्यार differentiate करतना कितले रूम तांकां homestay आसतले आनी कितले रूम आमचे guest houseांक आसतले हेजे differentiate करपाची गरज आसा. बिकॉज आणि मेन थिंग ते कमर्शियल इलेक्ट्रीक मिटर हे homestay घरांकूय लागतले तेय तेजे एक्सप्लेनेशन दिवंक गरज आसा. कित्याक homestay म्हणल्यार इट्स अ स्मॉल प्लेस with one room or with 1 or 2 rooms. So तांकां ते कमर्शियल मिटर्स लागपाचे दिवंक फावना. Regarding the health in Sholi, we have a Sholi Health Center. The ambulance is in a very bad state. I request the Honorable Health Minister to replace the ambulance. Any extension of the existing health building in Sholi, that has to be inaugurated very fast. And Griha Aadhar, Ladli Lakshmi and the senior citizen schemes should, the benefit of that should be given to our people at the earliest. I once again thank our Honorable Governor for his address, and thank you. Honorable Member Shri Krishna Salkar. Sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable Shri Pramen Shet and seconded by Honorable MLA Kedar Naik and Rajesh Faldesai. Speaker Sir, आज
गव्हर्नरान जे आपलो एड्रेस दिला हो एक अभ्यासपूर्वक असो एक अहवाल आसा सरकाराचो आनी हो अहवाल म्हाका दिसता खंय तरी बेश्टोच बसून नाल्यार सरकारा कडल्यान कोणें बरोवन घेतिल्लो ना. ताणें प्रत्येक गांवांनी वचून आज खंय तरी लोकांचो जो पल्स आसा, ग्रावंड रियलिटी कितें आसा, ग्रावंडाचेर कितें प्रॉब्लेम्स आसा, हे सगळे जाणून घेवन तातूंत बारकायेन लक्ष घालून म्हाका दिसता आज सरकाराचें एक लेखा जोखा जशें म्हणटा तशें ताणें प्रस्तूत केलां. आज खूब बरें दिसता जेन्ना आज गोंयान ऑलरावंड डेव्हलपमेंट जाता. तुम्ही पेडण्यासून धरा ते काणकोण पर्यंत धरा, आज सगळे कडेन डेव्हलपमेंटाची एक वेव कशी आज चालू आसा. आनी हालींच जेन्ना आमचो केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीजीन आमचो जुवारी वयलो 4 लेन ब्रिज इनॉग्रेट केलो तेन्ना खंय तरी एक अभिमान दिसलो की आज आमचो सरकार चौफार विकास करता. आनी वदो जेन्ना एल्टन फेर्नांडीस पासून उलयतालो ताणें सांगलें की आमच्या मंत्र्यान ताजे कितले एप्लिकेशन्स पास केल्या ती. हें दाखोवन दिता की हो सरकार फक्त आमचे रुलिंगाचें काम न करता सगळ्यांची इवन ऑपोजिशनाची कामां घेवन फुडें सरता. आनी त्या खातीर आमचो मुखेलमंत्री हांव तांचें मुद्दम अभिनंदन करता. हें सगळें तांच्या हाज्या सकयल जाता आनी प्रत्येक गोश्टीक ते खंयच ना म्हणना. हांव अभिनंदनूय करता आमच्या सगळ्या मंत्र्यांचें, कित्याक आज हे मंत्री आज इतले सुंदर काम करतात सगळे मंत्री आनी तांकां तसोच सपोर्ट आमचो मुखेलमंत्री दिता. त्या खातीर हांव तांचेंय अभिनंदन करता. मुद्दम उलयन दिसता की आज गोंयान आमचो फिफा वुमन्स अंडर-17 वर्ल्ड कप जालो. 11 ते 26 ऑक्टोबराक हो टुर्नामेंट जालो. पूण हो टुर्नामेंट जाता आसतना हाका खूब चॅलेंजीस आशिल्ल्यो. हे लास्ट म्हणजे आमकां तुमी होस्ट करचें, पयलीं मुंबय आनी भुवनेश्वर जाल्लें, पूण तुमी होस्ट करचें हो तुमकांय ऑपॉर्च्युनिटी दिता म्हणून एप्रिलान तांणी सांगलें. आनी ताणें सांगलें की हे जुलाया भितर तुमचें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसपा जाय म्हणून. कठीण काम आशिल्लें, चॅलेंजींग काम आशिल्लें, पूण आमचो ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे सर, ना तो अजित रॉय सेक्रेटरी जावं नाल्यार डायरेक्टर अजय गावडे जावं आनी मुखेलमंत्र्याच्या गायडन्सान म्हाका दिसता तें काम सप्टेंबर पर्यंत करून दिलें. ऑगस्टान सांगिल्लें पूण सप्टेंबर पर्यंत करून दिलें. हातूंत मेन प्लेग्रावंड म्हणजे फातोर्डाचो आनी 11 अशे बारीक बारीक स्टेडियम्स तांचे प्रॅक्टीस मॅची खातीर हें उबें करप सोंपी गोश्ट नाशिल्ली. हे सगळें इतल्या धाकट्या हातूंत तांणी केलें आनी हें सगळें करता आसतना इंटरनॅशनल तांचे स्टँडर्ड्सूय आशिल्ले तेंय मेनटेन करपाक जाय आशिल्ले. तातूंत भितर सगळ्यान पयलीं इंडियेंतली हायब्रीड पीच आज खंय तरी गोंयान त्या हातूंत जाली. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यांचें हांचें अभिनंदन करता, आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता की एक सक्सेसफूल वुमन्स वर्ल्ड कप तांणी ऑर्गनायज केलो. गव्हर्नरान आमच्या आपल्या भाशणान सांगलें की इवन सोशियो इकॉनॉमीक इंडिकेटर्स जे गोंया खातीर आसा ते खूब बरे आसा म्हणून, आनी आमचो पर कॅपिटा इन्कमूय तितलोच हायेस्ट आसा म्हणून. हें दाखोवन दिता की आज गोंयची जनता खंय तरी कितली हॅपी आसा. म्हणजे एखाद्री आमी हॅपिनस इंडेक्स सपोज आसलो गोंयकारांचो आनी तो काडलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचो हॅपिनस इंडेक्स गोंया भितर पयल्या 3 ते 4 नंबरा भितर लागतलो. आज आमच्या सरकारान खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी केल्या. तातूंत आधार प्रोजेक्ट जो आशिल्लो स्टेटीचो तातूंत भितर 100% लिंकेज केल्या. 5वी स्टेट आमच्या कंट्रीन आज खंय तरी लागता. आनी हेंच न्ही तर इवन डिजेबल्डां खातीर घरा कडेन वचून तांचें आधार कार्ड करप नाल्यार तांकां लिंक करून दिवप, दिव्यांगा खातीर लिंक करून दिवप, बेड रिडन कोण आसा तांकां हें आधार कार्ड लिंक करून दिवप, हें सगळें आमच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना आज हें करपी आमची 7वें राज्य, आमचो 7वो नंबर येता गोंयाचो, जे डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफराचे हकदार जाता. म्हणजे 149 बेनिफिशियरीज ह्या दिव्यांगाच्या अंडर नाल्यार डिसेबल्डा अंडर आसा. स्वयंपूर्ण गोंय हें ह्या सरकाराचें एक फ्लॅगशीप प्रोग्राम आशिल्लो. आनी आमचे प्रधानमंत्री ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्रजी मोदी हांचे आत्मनिर्भर भारताक जोडून हें स्वयंपूर्ण गोंयाचें जेन्ना संकल्पना आमच्या मुखेलमंत्रीन केली म्हाका दिसता ती खूब सक्सेस जाली.
ताज्या मागीर लोकांक आनी वुमन तांकां एम्पावर करपा खातीर चतुर्थी बाजार हाका खूब रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सगळ्या तालुकांनी हो चतुर्थी बाजार जालो. फॉर द फर्स्ट टायम म्हाका दिसता गोंयान अशें खंय तरी बायलां खातीर एम्पावर करपा खातीर तांकां एक स्टेज दिली आनी ह्या सगळ्या तालुकांनी हो प्रोग्राम जालो आनी तो खूब सक्सेसफूल जालो. हें दाखोवन दिता की आमचो सरकार सामान्यांतल्या सामान म्हणजे सरकार जेन्ना अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करता, ह्या तिनूय तत्वांक धरून म्हाका दिसता हो स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 हो जालो. आनी ताज्या खातीर आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन ह्या प्रोग्रामांक सराहना केली, ताजें अभिनंदन केलें आनी दुसऱ्या स्टेटींक पसून सांगलें की तुमी हें तुमच्या स्टेटींनी इम्प्लिमेंट करपाक जाय म्हणून. सो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा हे आमकां खूब अभिनंदन जाता की खंयचो तरी आमचो प्रायम मिनिस्टर आमकां सराहना करता आमच्या सरकाराची कामाची, आमच्या स्किमींची, आमच्या स्वयंपूर्ण गोंय हे 2.0ची. आनी त्या खातीर हांवूय बी म्हाका दिसता सरकारान आशिल्ल्या कारणान म्हाकाय खूब खोस भोगता. आज G20 समीट जावपा आसा भारतान. आज भारताक प्रेसिडेंसी मेळ्ळ्या आनी ही सगळ्या भारतीय वासियांक ही अभिनंदनाची गोश्ट आनी एक प्राऊड फिलिंगाची गोश्ट. कित्याक फॉर द फर्स्ट टायम खंय तरी G20 समिटाची प्रेसिडेंसी आमकां मेळटा आनी तातूंत भितर गोंयय फाटीं ना. आज गोंयान खंय तरी आमकां 7 ते 8 मिटींग्स तांच्यो गोंयानूय जावपा आसा आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता गोंय खंय तरी आज आमच्या नॅशनल नकाशाचेर आज सगळ्याक आमच्या कामा खातीर आमच्या जे काम आमचे चालू आसा ताच्या खातीर आज वळखली वता. आनी ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां आमचो स्टेटीचो कल्चर दाखोवपाचो, आमच्या स्टेटीची हॉस्पिटॅलिटी दाखोवपाची, आमची देवळां चर्ची दाखोवपाच्यो जे समिटाक सगळे लोक येतले ते. आनी खंय तरी आमचो कल्चर, आमची जे दायज आसा तें भारतानूच न्ही तर इंटरनॅशनल स्टेजीचेर व्हरपाचें जे काम आज आमकां चान्स दिला सरकारान, केंद्र सरकारान, ताजी म्हाका दिसता सराहना करपाची गरज आसा. हाजे पयलीं पयलां आमी जेन्ना कुणबी शॉल आज कोणी आयले जाल्यार आमी कुणबी शॉल घालता आनी ती केन्नाच हाज्या पयलीं इतली फामाद नाशिल्ली. पूण आमच्या मुखेलमंत्र्यान खंय तरी ताजो एक बरे तरेन वापर करून आज ती कुणबी शॉल आज जगभर आज फामाद जाल्ली आसा. म्हाका मुद्दम सांगत दिसता की सरकारान एग्रीकल्चराचेर खूब भर दिला. म्हाका उमेद जाता एकदां हांव सरकारा बरोबर हाजे बरोबर आमचे मुखेलमंत्री सावंत सरा बरोबर म्हाका गुजराताक वचपाक मेळ्ळो आनी थंय आमी प्राकृतीक शेती कितें पळयली. आज प्राकृतीक शेती ही सगळ्यान इन थिंग म्हणटा तशें, म्हणजे सगळ्यान लेटस्ट. म्हणजे इवन ऑर्गेनीक आमी पयलीं बरें म्हणटाले पूण ऑर्गेनिकाकून बरी प्राकृतीक शेती आज खंय तरी गुजराताचे गव्हर्नर आचार्य देवव्रतजी आज ते करतात आनी ती पळोवपाक म्हाका मुखेलमंत्री बरोबर संद मेळ्ळी. म्हणजे खंय तरी एकदम क्लीन आमकां यील्ड कशें मेळूंक शकता आनी ते बूस्ट करता आसतना 50% कमी खर्चान 50% चड यील्ड कशें जातलें हें खंय तरी आमकां थंय आचार्य देवव्रतजीन दाखयलें. ऑनरेबल गव्हर्नर आचार्य देवव्रतजी गोंयानूय आयले आनी राजभवनाचेर एक व्हडल्या प्रोग्रामान आमचे गोंयचे सगळे फार्मर्स थंय येवन तांकां मेळ्ळे. तांणी प्राकृतीक शेती कशी करची, ताजे यील्ड सगळ्यान बरें कशें जावचें आनी कमींतल्या कमी खर्चान आमकां कशें बेनिफीट जावचें हें ताणें तांकां दाखोवन दिलें. म्हाका उमेद दिसता सांगपाक की आज प्राकृतीक शेती बसून गोंयान खूब कडेन आज आमच्या फार्मर्सांनी वापरपाक सुरू केल्या आनी थंय जेन्ना आमी पळयलें तो यील्ड आमी पळयलो ताजो जाल्यार एक सादो ऑर्गेनीक जावं नाल्यार कॅमिकल हाज्याकून सुंदर आनी बरो यील्ड म्हणजे पळोवपाकूच बरो दिसतालो असो यील्ड आशिल्लो. आमचे ऑनरेबल गुजरातचे गव्हर्नर स्वता आपूण ती शेती करता आनी त्या खातीर तांकां इतले एक्सपिरियन्स आसा. तांचे एक्सपिरियन्स ताणें आमचे कडेन शेअर केलें आनी खंय तरी म्हाका दिसता ह्या फार्मर्सांक ताजो खूब उपयोग जातलो फुडल्या काळान आनी एग्रीकल्चराक खूब खंय तरी बूस्ट मेळटलो. म्हाका दिसता आज आमचो सरकार आपल्या एग्रीकल्चराक फार्मर्सांक आपलो जो प्रोड्यूस येता तो पसून मार्केट करपा खातीर सबसिडी येता एंड अरावंड 18.58 crores 18.58 crores हे सबसिडी म्हणून लोकांक दिल्ले आसा. आज आमची एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी नोटिफाय जाल्या. ताज्या अंडर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी जातल्यो आनी म्हाका दिसता ताका तेंकूनच खंय तरी आज एग्रीकल्चर गोंयान कॉलेज पसून आज गोंयान जाल्या
म्हाका दिसता ताजो फायदो खूब आमच्या भुरग्यांक जातलो जांकां शेतीन इंट्रस्ट आसा आनी ह्या कॉलेजीक खंय तरी आमी जेन्ना गोंयाच्या भायर वताले तांकां न वता खंय तरी गोंयानूच तांकां हें सगळें शिकपाक मेळटलें आनी शेती करपाक मेळटली आनी ताच्या खातीरूच खंय तरी आमचो सरकार एग्रीकल्चर पसून हे प्रोड्यूस ताका प्रोत्साहन दिवपा खातीर खूब कार्य करता हें बरें दिसता. आमच्या गव्हर्मेंटान अंडर गव्हर्मेंट इंटरव्हेन्शन फॉर कंट्रोल ऑफ प्रायस रायज हाज्या अंडर 16.736 टन्स ऑफ व्हेजिटेबल्स म्हणजे 45 कोटी आनी 430 टन ग्रोसरीज 260 कोटीच्यो सबसिडायज रेट्सार आमच्या हॉर्टिकल्चर जे आमचे कॉर्पोरेशन आसा ताच्या थ्रू वाटली आनी ती खंय तरी आज सगळ्यां पर्यंत आज पावता. इवन लोकली जो आमचो प्रोड्यूस जाता माल तो पसून ह्या हॉर्टिकल्चर हातूनसून विकून अरावंड 2.7 crores बेनिफिटींग 926 फार्मर्स. म्हाका दिसता हें जाल्यार ही खूब बरी गोश्ट आसा आनी सरकार हाकाच देखून एग्रीकल्चराक लागून खुबशे प्रोजेक्ट्स नवे घेता. आमी सेव सॉयल इशा फावंडेशना कडेन जोडून एक कार्यक्रम केलो. आज मातयेक आमी सेव करप ही खूब गरजेचें आनी जशें सद्गुरून आमकां थंय सांगलें आज मातयेक एक पावर आसता ती आज मातयेची आज आमचे पावरूच गेल्या म्हणून ती आमी कॅमिकल घालून प्रोड्यूस करता आनी ते जितले चड कॅमिकल आमी घालतात तितलेच आमकां आनी म्हारग पडटा आनी खंय तरी आज दुयेंस आमकां दुयेंसां वाडल्या बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आमच्या हेल्थाक वायट त्यो वाडिल्ल्या कारणान आज सेफ सॉयल करप नाल्यार ती माती परती पिकाऊ करप हें चड गरजेचें आसा आनी ताजेर सरकारान चडांत चड भर दिवन म्हाका दिसता आज खंय तरी ते सेफ सॉयलाक आमी आज सपोर्ट केला आनी ताच्या खातीर ताकाच देखून ही प्राकृतीक शेती म्हणजे हे सगळे इंटरलिंक्ड एक प्रोजेक्ट असो आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळान हे सगळे वेवस्थीत आमचे सरकार इम्प्लिमेंट करतली आनी आमची माती परती जे तांचे पावर आसा ती हाडपाचो प्रयत्न करतली. आज खंय तरी म्हाका उमेद दिसता की आज आमचो ब्रिज आज जालो. आज खंय तरी आमचे आयुर्वेद कॉलेज आज खंय तरी वर्ल्ड आयुर्वेदीक कॉलेज आज खंय तरी सुरू जालें. मोपा एअरपोर्ट सुरू जालो. उदरगतीची आज खंय तरी वेव आज सगळ्या कडेन वता. हें उलयता आसतना म्हाका इतलेंय सांगन दिसता की आज मोपा जरी आमी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक भर दितात म्हाका दिसता दाबोलीम टिकोवन दवरपूय तितलोच गरजेचो आसा आनी हो दाबोलीम एअरपोर्ट आज खंय तरी इतली वर्सां एक सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आज सगळ्या गोंयकारांक आसा त्या दाबोलीम एअरपोर्टा कडेन कित्याक आज सगळे आमी इतली वर्सां थंयच्यान वताले खंय तरी ताजेरूय दुर्लक्ष जावचें न्ही अशें हांव सरकारा कडेन मागतां आनी जावचें ना अशी म्हाका खात्री आसा. पूण इतलेंच सांगन दिसता आज खंय तरी आमचे वास्को भितर नाल्यार मुरगांव तालुका भितर एक टॅक्सीकार भाव आमचे जे आसा नाजाल्यार ताजेर जे अवलंबून आसा लोडर्स आसा पोर्टर्स आसा चायवालो आसा टपरीवालो आसा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा हांचे भितर एक मातसो खंय तरी तांकां एक इन्स्टिगेशन चालू आसा तें सरकारान लक्ष दिवन ते बंद करपाचो एक प्रयत्न करचो आनी एक ठोस म्हणून हांवें उदोळ म्हज्या कॉलिंग एटेन्शनान पसून तो प्रश्न मांडला की खंय तरी आमकांय बी दाबोलीम एअरपोर्ट बंद पडपाक जावपाक जायना हाज्या खातीर सरकारान कितें येवजण करपाक जाय हाज्या खातीर कितें आनी आमी करूंक शकतात जाणे करून दोनूय एअरपोर्ट हे चालू उरतले अशें पळोवपाक. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचो सरकार आमचो मुखेलमंत्री जशें ताणें पयलीं एश्युरन्स दिला आमच्या ज्योतिरादित्य सिंधियान ताणें बी एश्युरन्स दिला की हे दोनूय एअरपोर्ट चालू उरतले. म्हाका खात्री आसा की हे दोनूय एअरपोर्ट चालू उरतले. आमकां सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आशिल्ल्या कारणान एक एकदां मातसो दगदग जाता जेन्ना आमचे लोक आमचे फुडें धांवून येतात की बाबा फाल्यां बंद पडटलो काय कितें आमच्यो नोकऱ्यो वतल्यो काय कितें. सो हें सगळें पळोवपाक गेल्यार कोण तरी एक भायली शक्ती म्हाका दिसता हांकां इन्स्टिगेट करपाचो प्रयत्न करता आनी हें इन्स्टिगेशन स्टॉप जावन म्हाका दिसता सरकारान एक इवन व्हायट पेपर हाडलो की हो दाबोलीम एअरपोर्ट उरतलो म्हणून. म्हाका दिसता हें सगळें सावथ गोवाच्या जनते खातीर एक व्हडलें वरदान शें जातलें आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागतां की जशें आमी आज मोपाचेर खूब स्ट्रेस करता तेन्ना मातशें दाबोलीमाचेरूय दुर्लक्ष करचें न्ही कित्याक आज पळोवपाक गेले जाल्यार मुरगांव तालुका सगळ्या गोंयांतल्यान हायेस्ट रेवेन्यू दिवपी तालुका आसा कित्याक पोर्ट जावं रेल्वे जावं आनी एअरपोर्ट जावं हें सगळें वास्को मुरगांव तालुकान आशिल्लें आनी ताच्या खातीर वास्कोचें दुर्लक्ष जावचें न्ही मुरगांव तालुक्याचेर आमचें दुर्लक्ष जावचें न्ही इतलेंच हांव सरकारा कडेन मागतां.
अमृत सरोवराचेर उलयता आसतना म्हाका खोस भोगता की आज आमी अरावंड 60 तळी परती रिजनोवेट करपा खातीर ते अमृत सरोवर अंडर आमी घेतल्या. तातूंतली 30 कंप्लीट जाली, काम कंप्लीट जालें आनी 30चे काम चालू आसा. म्हाका ही खोस भोगता की एक तळें म्हज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा आनी ताकाय बी आज आमचे ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सरान तें बी परते रेस्टोर करपाच्या हातान घेतलां आनी ही बरी गजाल आसा. कित्याक आज वॉटर बॉडीज सगळ्या कडेन आसप हें खूब गरजेचें. एनवायरमेंटाच्या दृश्टीन बाकीच्या सगळ्या दृश्टीन हें खूब गरजेचें आसा. आनी ही जेन्ना तळी रिवायव जाता म्हाका दिसता हाज्या बरोबर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी पॉझिटीव थिंग्स गोंयभर जातले आनी ताच्या खातीर हांव गोंयाचें अभिनंदन करतां. तशेंच हांव आमचे पावर मिनिस्टर हांचेंय बी हांव मुद्दम अभिनंदन करतां. कित्याक वन टायम सेटलमेंट स्कीम ताणें आपल्या भितर हाडली. म्हाका खबर आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 लाख रुपया बील आशिल्ल्या ह्या वन टायम सेटलमेंटाच्या अंडर 1 लाख ते 1.25 लाखाचेर येवन तांणी सेटलमेंट केलो. म्हणजे येदी मोठी बेनिफीट वन टायम सेटलमेंटाची स्कीम आज तांणी हाडली. हांव तांचेंय अभिनंदन करतां आनी हाचो फायदो सगळ्या गोंयकारांनी घेवपाक जाय आनी ताच्या खातीर खंय तरी आमी बी त्या लोकां कडेन पावून परत परत ती स्किमीचे तांकां सांगून जे रीण आमच्या भायर आसा ते कमी करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. हांव भाशण लांबयना स्पीकर सर, पूण आज हो सरकार लोकांचो सरकार असो वावर करता. दीनदयाल स्वास्थ्य योजना ही योजना आमच्या जाणटेल्यांक अजून पर्यंत हेल्थ फॅसिलिटीज दिता आनी अजून पर्यंत अरावंड म्हाका दिसता 2,94,264 बेनिफिशरीज हाचो लाभ घेता. अरावंड 30 कोटी रुपया ह्या स्किमीच्या अंडर ह्या स्वास्थ्य योजनेच्या अंडर आमी मोडिल्ले आसा. आनी खंय तरी आज जेन्ना आमी हेल्थ फॅसिलिटीज म्हणटा, आज हेल्थ फॅसिलिटीज खूब म्हारग जाल्या. आज एक सादारण मनीस जेन्ना हॉस्पिटलान वता तेन्ना तो पयलोच भिवन अर्द मरता ताजें बील कितलें येतलें काय म्हणून. आनी तेन्ना असल्यो स्किमी जावप खूब गरजेच्यो आनी सरकारान ही स्कीम हाडून खंय तरी आमच्या जनतेक खंय तरी मातसो दिलासो दिला, मातसो सपोर्ट सिस्टम दिला, मातसो न्ही भरपूरच सपोर्ट सिस्टम दिला. आनी त्या खातीर आज खंय जेन्ना आमी पळयतात आज GMCचें नांव इंडियेंतले एक 3 ते 4 हातूंतल्या भितर हॉस्पिटलां भितर घेतात आनी एनवायरमेंट आनी बऱ्या हातून आज खंय तरी GMC काम करता. त्या खातीर हांव आमचे हेल्थ मिनिस्टर तांचेंय अभिनंदन करतां. आज खुबश्यो गोश्टी तांच्या अंडरूय जाता. आमचे इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्री एंड ह्युमन बिहेवियर हाजे 100 बेडाचें आनी व्हडलें हॉस्पिटल जॉयन जाता. तातूंत भितर सुपर स्पेशलिटी गोवा मेडिकल कॉलेजीन सुरू केला. तातूंत नेफ्रोलॉजी, न्यूरोलॉजी, न्यूरो सर्जरी, पेडियाट्रीक सर्जरी, बर्न्स, प्लास्टीक सर्जरी आनी सगळे स्पेशलिटी ज्यो आसा त्यो आज तातूंत मेळटा. कॅरोटॉयड स्टेंटिंग म्हाका दिसता ह्या वर्सा पासून सुरू केला आनी त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन म्हाका करन दिसता. आज खुबश्यो गोश्टी आज गोंयांत बऱ्यो बऱ्यो जायत आसा. आज फाटींच वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस जाली आनी तातूंत भितर आमकां खूब एक्सपोजर मेळ्ळो आयुर्वेदा कडेन. खुबशे लोकांनी एक बिझनेस म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून तातूंत भाग घेतलो. भारतभरांतले सगळे आयुर्वेदाचे मोठे मोठे कंपनीज हांगा हाडपाचो जो केंद्र सरकारान आमकां एक संदी दिल्ली ताचो पुरेपूर वापर गोंय सरकारान करून गोंयकारांक आयुर्वेदा कडेन व्हरून लागीं तेकयले. आज आयुर्वेदा हें आमच्या गोंयकारां खातीर खूब इम्पॉर्टंट इतल्याच खातीर की आज भायले देशांतले लोक आज आयुर्वेदा कडेन वता आनी आमचे लोक खंय तरी आज एंटीबायोटीक आनी ताज्योच खबरी करता आसतना असल्यो जेन्ना वर्ल्ड काँग्रेस जाता तेन्ना लोकांकूय कळटा आयुर्वेदाचें बेनिफीट कितें. आनी अशें म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी सरकारान बऱ्यो केल्या. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा ही आनी एक फ्लॅगशीप प्रोजेक्ट आज सरकारान घेतलो. हाचे पयलीं केन्नाच असो म्हाका दिसता इवन भायल्या स्टेटींनी आमी आयकुना की देवदर्शनाक व्हरतात म्हणून. आनी एक पेरंटाक सदांच दिसता की आपूण जाणटे जातकूच आपल्या भुरग्यान आपल्याक खंय तरी देवाच्या दर्शनाक व्हरचें, आपल्याक खंय तरी लास्ट दिसांनी आपल्याक खंय तरी देवाक दर्शन बिर्शन करून हाडचें. आज त्या भुरग्याची जबाबदारी आज सरकारान घेतल्या आनी सरकार खंय तरी 50 वर्सांच्या वयर आनी एक एटेंडंट हांकां वचून भोंवडावन हाडटा आसतना ती थंयच्यान जे आमकां रिस्पॉन्स दिता म्हणजे इतली सुंदर ती स्कीम आसा. ताचे खातीर सुभाषबाई फळदेसाय हांव तांचें अभिनंदन करता. कित्याक पर्सनली ते तातूंत इंट्रस्ट घेतात. प्रत्येक दिसाचो रिपोर्ट ते घेतात.
प्रत्येक जेन्ना ट्रेन सुट्टा तेन्ना ते स्वता आपूण आसता, लोकांची काळजी घेता, कितें जाय कितें नाका, तांचे बरोबर दोतोर, म्हणजे एक प्रत्येक जसो भुरगो आपली आवय बापायची कॅर घेता तशीच आमी ह्या सगळ्या यात्रेंची कॅर घेता. आनी त्या खातीर ह्या सरकाराचो म्हाका अभिमान जाता की हांव ह्या सरकाराचो पार्ट आसा म्हणून. आनी आमचे मंत्री बसून इतले बरें काम करता की बारीक बारीक गोश्टी ताजेर आमकां भर दिता. इवन तांचो PSO स्वता तो ट्रेनीन वतालो, खंय कितें प्रॉब्लेम आसा, कोणाक कितें आसा, कोण बरो ना जालो तांचे फाटल्यान लागप, एक दोतोराची टीम तांचे बरोबर थंय देंवले की तांकां आनी कोच, थंयच्यान परते दर्शन केलें की थंय फॅसिलिटी. म्हाका दिसता असल्यो फॅसिलिटी, अश्यो पर्सनलायज सर्वीस आज गव्हर्मेंट आज दिता, दाखयता कितलो कनेक्ट आज लोकांचो गव्हर्मेंटा कडेन आसा, आमच्या मंत्र्यां कडेन आसा म्हणून. आनी त्या खातीर ही स्कीम सगळ्यो करता आसतना हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी अश्योच आतां जशें आमचे ऑनरेबल MLA अलेक्स बाबान सांगलें, अश्यो खुबश्यो आनी ट्रेनी स्टार्ट करपाची गरज आसा. अजमेर शरीफाक वचपा जाय, आमी शिर्डी म्हणटा, शिर्डी आनी हांगा सुरू जाल्या. पूण बाकीच्याय गोश्टीक तांणी नासीक एक हें सांगलें, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. त्र्यंबकेश्वर आसा, आज अमरनाथ आसा यात्रा. अश्यो सरकारान ही येवजण आनी फुडें व्हरून कोणान खंय वचपाक जाय ताचो एक बरो आराखडो तयार करून म्हाका दिसता प्रत्येक 50 वर्साच्या वयर जे लोक आसा तांकां ही संद दिवची. आनी म्हजे काबार करचे पयलीं हांव इतलेंच सांगता की पर्पल फेस्ट आज गोंयांत जालें. आज खंय तरी वदळ उलयता आसतना कोणें ताजेर हाजेर उलयलें, पूण ते एक संकल्पनाच वेगळी आशिल्ली. आज दिव्यांगा खातीर कोण कसलें फेस्टिवल करना, पूण आमच्या सरकारान तें चिंतलें आनी ताचें फेस्टिवल ऑल इंडिया फेस्टिवल केलें. आनी तें फेस्टिवल दिव्यांगा खातीरूच न दवरता आमचो लोकल मनीस पसून तातूंत इनवॉल्व जालो. आनी तें सगळो वातावरण तुमी त्या दिसांनी पळयशीत जाल्यार दिव्यांगशे दिसत नाशिल्ले ते इतले आमचे भितर जेल जाले. आनी खंय तरी आमकांय इमोशनल तांचे कडेन कनेक्ट जालो. म्हणजे ते इतले डिसेबल्ड आमी म्हणनात तांकां, दिव्यांग आसून सुद्दां तांची जी कला आशिल्ली, तांकां जे स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आशिल्लें तें खरेंच तोखणाय करपा सारकें आशिल्लें. त्या खातीर आमच्या सरकाराचें हांव अभिनंदन करतां. आनी अशेंच तांचें काम चालू उरचें अशें म्हणटा. आनी गव्हर्नराक एक वेवस्थीत तांणी हो लेखा जोखा म्हणटा तसो वेवस्थीत ह्या सरकाराचो दिला, ताच्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. आनी सोंपयता आसतना आमच्यो 2 फ्लॅगशीप स्किम्स ज्यो आसा, लाडली लक्ष्मी धरा तुमी, गृह आधार धरा, ह्यो अजून बंद जावना. इवन कोविडाच्या काळार सरकारा कडेन रेव्हेन्यू नाशिल्लो, पुणून खंयच तांचे खंय पेंडींग नासतना आज त्यो गृह आधार स्कीम आनी बाकीची आमची स्कीम ह्यो चालू उरल्या. आनी ताच्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. वदळ आमचो मुखेलमंत्री आनी ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान सांगलें की इवन लाडली लक्ष्मी ज्यो 5 वर्सां उरल्या पेंडींग त्यो पसून मार्चा पयलीं क्लियर करपाची तांची येवजण आसा. आनी म्हाका दिसता ती खरीच उल्लेखनीय आसा. हांव आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नराच्या हाका सपोर्ट करता आनी हें बरें काम सरकाराचें अशेंच चालू उरचें अशें मागता. थँक्यू. Shrivanshi Vegas. I rise to support my amendments to the Governor's address and oppose his address. Speaker sir, firstly before I start, I would like to thank the Governor because he is one of the governors who has started the dialysis and the cancer scheme, and the distribution of the dialysis checks has happened in our constituency, and we, the people of Benaulim constituency, would like to thank him. However, there are a lot of cancer patients in our constituency as well as in Goa, आणि ताजी फॉर्मां ऑलरेडी सबमीट केल्ली हांवें. ते फॉर्माच्यो चॅको इश्यू बेगीनूच जातल्यो म्हणून आमी सगळे. Secondly, this governor has done a wonderful and commendable job by visiting all the constituencies. सगळे constituency भोंवलो तो, बाणाल्यांतून आयिल्लो. But however, he has failed to mention that his government did not ensure that the approval of the DPR towards the Madai diversion. ह्या गव्हर्नरान आपल्यागेले स्पीचीन मादयाचे कांयच बरोवंक ना. सगळ्या आखे गोंयभर भोंवलो तो,
सगळ्यो नदी खबर आहाय ताका, सगळे गांव खबर आहाय ताका, पूण तरी पूण तेणें म्हादयाचेर कांयच एक डेडलायन बरयलो ना, म्हादयाचो DPRाचेर कांयच बरोवंक ना. सो एक दूख कशी भोगता की हे म्हादय असलो इश्यू इतली इम्पॉर्टंट आसून हे तेगेले स्पीचीन येवंकूच ना. The governor has mentioned in his speech that the western bypass is supposed to be completed by December 2023. But he has failed to understand that Benaulim constituency, Banale village आणि कोंबा मडगांव जे पडटा ते फ्लडिंग जायत आसा आणि ते फ्लडिंग वाडटलें जरी तरी वो वेस्टर्न बायपास एम्बार्कमेंटाचे केले जाल्यार. कितलेशे प्रोटेस्ट केले, कोर्टांत गेले, वी हॅव ऑल्सो वेंट टू द गव्हर्नर, आमी सगळे कडेन वचोन वी हॅव डिमांडेड दॅट दीज वेस्टर्न बायपास शूड कम ऑन स्टिल्स. पूण तरी पूण ही हॅज नॉट इवन एड्रेस्ड दीस इश्यू ऑफ फ्लडिंग. हे स्टिल्साचे येवचे म्हणून तेणें कांयच एक प्रयत्न केलो ना. ते टोपोग्राफीक शीट्स पोन्ने जाले, ते नवे टोपो शीट्स करपाक कांयच केलो ना. WRDन सांगलेलें आहा की न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडला, सो दीस कायंड ऑफ फ्लडिंग इज इन्क्रीजिंग. सो तेजेरी कांयच ताणें एड्रेस करूंक ना. बाणाले येवन गेलो तो चोयले ताणें, बट ही हॅज जस्ट गिवन दॅट द वेस्टर्न बायपास इज गोइंग टू गेट कंप्लीटेड. And he has not even considered what is going to be the consequences of this bypass if it continues to happen on the embankment as what it is presently planned, and if it is not shifted to the stills. Zalyar religious places of worships aha, gora aha, iskol aha, they are all going to get damaged. The government talks about development at grassroots, talks about development in sports, पण हे गव्हर्मेंटान आजून पुसान आमगेले कोरमणे गांवांत फुटबॉल ग्राउंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाचो गायल्लो आहा, तो आजून काबार करपाक चालू करपाचो प्रयत्न केल्लो ना. आमगेले कोलवा सुराले गांवांत विलेज पंचायत घर बांदपाचें आसा, कितलेच वर्सां जालीं पेंडींग आहा. हे गव्हर्मेंटान हो डेव्हलपमेंट करपाचो कांयच एक प्रयत्न चालू केल्लो ना आनी ताजे वयल्यान कांयच बरयल्लें ना, तागेले एड्रेसांत कांयच मुडलेलें ना. The government talks about save soil and save rivers. सद्गुरू काढून save soil, save rivers म्हणून MOU बी सायन केली, बट गोंयच्यो रिव्हरो, गोंयचो सॉयल सांबाळपाचो प्रयत्न हो गोंयकारांक जो लागू जाता, गोंयचे न्हंयो, हो प्रयत्न हो गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा. रिव्हर साल जी आसा ती रिव्हर साल प्लग इन करपाक जाय. रॉ सिवेज डिस्चार्ज जाता. नोव्हेंबरा म्हयन्यान हे हायलायट केल्ले आमी, प्लस ऑलमोस्ट आतां कितलीशीं वर्सां जालीं ही रॉ सिवेज डिस्चार्ज जायत आसा. हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस इंटेन्शनल डिस्चार्ज? हे तेगेले एड्रेसांत येवंक ना. हो गव्हर्मेंटाचो फेलियर जावन आसा, डिपार्टमेंट एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीची फेलियर जावन आसा, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो फेलियर जावन आसा, सिवेज कॉर्पोरेशनाचो फेलियर जावन आसा, आनी ही न्हंय पाड जायत वचत आसा. सो हे न्हंयचेर लक्ष मातशें घालूंकूय ना आनी हे न्हंयचेर लागून कांयच उलोवंक ना गव्हर्नर तागेले स्पीचीन. ऑन पेज 19 द गव्हर्मेंट सेज, द गव्हर्नर स्पोक दॅट कोलवा क्रीक रिजुव्हिनेशन ऑफ कोलवा क्रीक इज कंप्लीटेड. एक लायन मदीं घातल्या तेणें पेज 19चेर, पूण कोलवा क्रीक गेली जाल्यार ती कोलवा क्रीक आहा तशीच आहा, ताजें काम कंप्लीट जावंक ना. जे बंदारा घातलेलो तो बंदारा अजून चालू जावंक ना. तें उदक गार्बेजीन भरलेलें आहा, मॅश घालपा आसलो तें मॅश घायलो ना. सिवेज इज देर इन द क्रीक. कोलवा इज वन ऑफ द मोस्ट अपकमिंग बीचीज इन साऊथ गोवा. हजारांनी लोक दिसाचो आसता थिंगा, अँड दॅट इज गिवींग अ व्हेरी बॅड इमेज फॉर टुरिजम. हें जाणा आसतना हें काम इतली फॉलोअप करतात, पूण तें काम अजून जावंक ना. वयल्यान स्पीचीन घातलां पेज 19चेर दॅट रिजुव्हिनेशन ऑफ द कोलवा क्रीक has been completed, which is not true, and he needs to correct it, bring an amendment to it, saying that it is not completed and it has to be completed. The government has failed to give jobs. आमकां एक जॉब्स नाच, नॉर्मल मनशांक जॉब्स नाच, पूण जे गोंयचे फ्रिडम फायटर आसले तांचे भुरगीं जीं आशिल्लीं तीं आज गव्हर्मेंटा कडेन उलो मारता की तांकां जॉब्स दिवचे म्हूण. ह्या गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिल्ली, गेले ते असेंब्ली ह्या हावजांत एश्युरन्स दिल्ली की तेंगेली जितलीं भुरगीं आसा, 200+ कितलीं भुरगीं आसा, तांकां जॉब्स दितले म्हूण.
सो हे तांकां अजून जॉब्स दिवंक ना. मागता तांकां हे प्रायोरिटी करपाची आनी तांकां हे फ्रिडम फायटराक गेले भुरग्यांक ह्या गव्हर्मेंटान जॉब्स दिवचे. The governor has failed to speak, to bring in an amendment to the Sound Act and to introduce a state-specific sound rules so that weddings, jatras, festivals, all these can be continued in the traditional manner. Itlo temp zalo o government asa, पूण आज देरेफेन 10 वरांचेर म्युझिक बंद जाता, काजारां आमगेली बंद जाता, जात्रो जे आहाय, फेस्टिवल जे आहाय, हे सगळे बंद जाता. आणि टुरिजम इन अ बिग वे हॅज बीन इम्पॅक्टेड. बिझनस आज डावन जाल्या, टुरिस्ट बेजार जाता. जे डेस्टिनेशन वेडिंग्स म्हणटा, म्हणाले आमी कितलेशे आमगेले हॉटेल आहा. वी आर अ टुरिजम इंडस्ट्री इन बेनावलीम, बींग वन ऑफ द बिगस्ट अँड लार्जस्ट स्टेक होल्डर्स ऑफ टुरिजम. आमकां थिंगा वेडिंग्स येता, बीच वेडिंग्स जाता. ते बीच वेडिंग्स कितलेशे पयशे मोडटा गोंयांत येवंक, बट 10 वरांचेर ते बीच वेडिंग्स बंद करपा पडटा. हेजे क्लॅरिटी ना. सो हे क्लॅरिटी हाडपाक गव्हर्नरान कितें बरोवपा जाय आशिल्लें तें बरयल्लें ना. मागता की हो अमेंडमेंट हाडपाक तागेले स्पीचीन, तेगे एड्रेसान. गव्हर्नर फेल्स टू मेन्शन अबाउट दी गार्बेज क्रायसीस. आज गार्बेज गोंयभर गार्बेज आसा आनी ती गार्बेजी रूट कॉज भरपूर आसा. वॉट इज द इश्यूज? वेस्ट मॅनेजमेंट रूल्स 2016, ह्या दोन्ही रुल्सां मध्ये एक कॉन्फ्लिक्ट आसा आनी ते कॉन्फ्लिक्ट जोरी तरी गव्हर्मेंट क्लियर करना जाल्यार स्टेटाचे जे म्युनिसिपल बायलॉज आहा ते बायलॉजान 6 कॅटेगरीज दिल्ल्या आनी एक शॉर्ट इन ब्रीफ सांगपाक ड्राय इंटू रिसायकल आनी नॉन रिसायकल आहा. कलर कोड ब्लू दिलो आहा रिसायकलाक आनी नॉन रिसायकलाक व्हायट दिलो. द सेम कलर कोड इज गिवन बाय द central rules. The same is given by the central rules for biomedical waste. So biomedical waste and centeran 4 category केल्ल्या. तितू blue आणि white आहा. So blue and white biomedical waste आकूय आहा, blue and white dry recycle and non recycle आहा. So दोन्ही कॉन्फ्लिक्ट जाता. एशकोन कॉन्फ्लिक्ट जाल म्हणटरी ती गार्बेज सगळी मिक्स जाता आनी कोणाक ग्रास रूट लेवलाचेर पंचायतीन जावं हॉस्पिटलान जावं हे कांयच म्हायती ना. तेज भाशेन रेड कलर आहा. बायोमेडिकल वेस्टान रेड कलर सेंट्रलान घातलेलो आहा, पूण आमगेले स्टेट बायलॉजान रेड कलर डोमेस्टीक हॅझर्ड्स म्हणून घायलेलो. सो रेड कलर कॉन्फ्लिक्ट जाता. गव्हर्नरांनी एड्रेस करपा जाय आशिल्लें, कित्याक गार्बेज हो इश्यू आख्खे गोंयभर जाल्लो आहा. सगळे म्हणटात की गार्बेज इज अ प्रॉब्लम, पूण हे जे फायन इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाची गरज आहा. जेन्ना सेंट्रल रुल्स सांगता की domestic hazardous waste in category 4 also includes napkins, diapers, in all should be included in red bins in the central waste. But our state bylaws जे state rules आहा तितून napkins dispose करपाचे clarity कांयच ना. We are not giving a color code how to dispose napkins over there. So हे मागीर disputed जाता. कितें करपाचें? adult diapers आसा, they are very heavy. ते धाकटे इन्सिनरेटरान गांवांत पंचायत वायज जे MRFs आसता ते MRFसान जो इन्सिनरेटर मेळटा तितून एडल्ट डायपर्स जायना. सो हे क्लॅरिटी म्हाका दिसता ह्या गव्हर्मेंटान हाडपाची गरज आहा. जोरी तरी आज आमकां गार्बेज फ्री गोंय करपाक जाय जाल्यार. मोस्ट ऑफ द पायपलायन्स, उदकाच्यो पायपलायन्स, वी आर सेयिंग दॅट आवर गव्हर्मेंट इज गिवींग गुड क्लियर ड्रिंकींग वॉटर. पूण ह्यो ज्यो पायपलायन आसा आमगे बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्यो पायपलायन मोंते क्रूज जेन्ना MLA आसलो ते टायमार घातलेल्यो खुबश्यो पायपलायन्यो. ह्यो सगळ्यो पायपलायन्स आज चेंज करपाची गरज आहा. आमी खुबशे प्रयत्न केल्लो आहा आयडेंटिफाय करपाक, पूण आज गरज आहा की हे वॉटर पायपलायन्साचे उलोवप गोंयभर चेंज करपा जायो. आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्यो चेंज करपा जायो. उदकाची बिलां वाडलेलीं आहा. 1 टायम स्कीम आमी काडीत आसा, पूण 1 टायम स्कीम काडल्यो म्हणून उदकाची प्रॉब्लमां सॉल्व जायना. उदकाचो जो प्रेशर आहा तो उदकाचो प्रेशर येना, पूण जी बिलां आहा ती वाडत आसता आनी रॉंग बिलां येतात आनी ती मागीर एड्रेस करपाक गेले जाल्यार ती सारकी सुटावो जायना आनी मागीर ती पेंडींग उरता. आनी पेंडींग उरली म्हणटरी मागीर कितलींशीं बिलां मागीर ती 1 टायम सेटलमेंट म्हणून वयतात आनी ते लोकां कडेन जायना, सामान्य मनशा कडेन तो जायना. इलेक्ट्रिसिटी एक सदांच प्रॉब्लम आहा. आतां लायटीचे स्ट्रीट लायटीची बिलां आमकां सामान्य कॉमन मॅनाक बिलाचे येता, पूण हे स्ट्रीट लायट म्हणटाय ती सदांच पेटना.
फोन मारलो जाल्यार तो पेटना, फोन मारनाय जाल्यार पेटना. People are getting so much upset with the street light issues. Safety issues जाता जेन्ना street light पेटना. सो ह्या गव्हर्नरान म्हाका दिसता स्पेसिफीक धाकट्यो वस्तू मेन्शन करपा जाय आशिल्ल्यो की ह्यो गव्हर्मेंटान डेडलायन दिवपा जाय आशिल्ली की प्रत्येक विलेजीच्यो स्ट्रीट लायट्स बाय मार्च 31 पेट्टल्यो. आनी जे भाशेन एक बरो इनिशिएटीव घेतला PWD मिनिस्टरान फॉर पोर्टल्स, ते भाशेन स्ट्रीट लायटीचो एक ॲप करचो. सो देर इज नो इंटरफरन्स एवरी टायम. बेजीक थिंग्स आहाय त्यो तार्यार पडपाक. गव्हर्नराचे स्पिचान गव्हर्मेंट इनिशिएटीव टू एवॉयड सॉयल इरोजन ऑफ बीचीज हेजेर कांयच एक लक्ष घाल्लें ना. वी आर अ कोस्टल बेल्ट, वी डिपेंड ऑन टुरिजम. आमगेलें इरोजन जावन जावन सँड ड्यूज गेल्ले आसा. आतां आमचे कोलवार एक टॉयलेट आसलो, तो टॉयलेटूय इरोजन जावन गेलो. काल मोब्रार नुस्त्यार त्या जाग्यार बरेंचो इरोजन जावन गेल्ल्या. गॅबियन वॉल्स प्रपोज केल्ले टुरिजम डिपार्टमेंटात. तांकां एनवायरमेंटल अप्रुवल मेळना आनी कितें मेळना. बट इरोजन जायत आसा. जरी तर गॅबियन वॉल्सा जरी तर प्रपोजलाक क्लियरन्स मेळना जाल्यार आनी कितेंय पूण तुमी कसलोय मॅटेरियल इम्प्लिमेंट करचो, अप्रूव करचो, पूण ताबडतोब करचो. बिकॉज दीस इरोजन इज कमिंग. देर आर लॉट ऑफ coconut trees that are getting eroded. Houses are also getting eroded. The government has written about milk dairy farmers. or support price कितलेशे लाख तेमी दिल्ले आहा, सँक्शन केला म्हूण बरयल्ले आहा. पूण आज जो डेअरी फार्मर जो आहा ते डेअरी फार्मरागेले भुरगो डेअरी फार्मिंग करपाक सोदना. वाय? बिकॉज the support price is not enough. Ye 30-40% support price is not enough, and that process is not enough to make money unless you are doing a community farming. So म्हाका दिसता गव्हर्नरान हेजेर लक्ष घालपाक जाय आशिल्ली ह्या गव्हर्मेंटाक एमेंड करपाक तागेले स्पिचीन that he has to bring in an increment to this support price. आमकां कोलवा पुलीस स्टेशन आसा. पुलीस स्टेशनाक कितलेशे वर्सां जाली नवें पुलीस स्टेशन बांदपाक जागो सोदता, अप्रुवल मेळना. हे गव्हर्नर सेफ्टी म्हाका दिसता इज व्हेरी पॅरामाउंट टू इट्स पीपल. आनी सेफ्टी कोण राखता? आमची सेफ्टी राखता आमचे पुलीस, आमचे गोवा पुलीस. आनी आमचे गोवा पुलिसात चेंज पुलीस स्टेशन तेंगेलो जे टॉयलेट्स आसा, तेंगेले रावपाचे बेडींग आसा, तेंगेले जे एनवायरमेंट आहा तेंच सारकें ना जाल्यार ते बाबले कितकोन हाऊ दे वील प्रोटेक्ट अस वेन दे आर नॉट बींग फ्रेश. सो हे पुलीस स्टेशन म्हाका दिसता बेगीन ताबडतोब करपाची गरज आहा. हें जाय आशिल्लें की केन्ना पासून डेडलायन मेळटा हे स्पिचान घालूंक जाय आशिल्लें. तेच भाशेन एक पावर सबस्टेशन कोलवांत गरज आसा. खुबसो टायम जालो की ह्या पावर सबस्टेशनाची जमीन जी प्रपोज केल्ली फायल्यो हांगासून थिंगा अप्रुवलाक धांवत आसा. सो हें सबस्टेशन हांव मागतां की गव्हर्मेंटान हें सबस्टेशनाचें उलोवपाक जाय आशिल्लें. हें सबस्टेशन जरी तरी केन्ना करपा जाता आशिल्लें, हें कंप्लीट केन्ना करतले, केन्ना जमीन मेळटली, हें जरी तरी स्पिचीन घातलेलें जाल्यार आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक एक बरी क्लियरिटी मेळटा आशिल्ली. The government has failed to provide infrastructure for vehicles, pedestrians across the state, which has resulted in many fatal accidents, injuries to commuters and pedestrians and damage to vehicles. आमी रस्ते रुंद करीत आसता, रस्ते आमी स्पीड ब्रेकर घालता, पूण टायम टू टायम ते स्पीड ब्रेकराची मार्किंग आसना. टायम टू टायम सायडीन जी वायट लायन आसता, रिफ्लेक्टर्स आसतात ते आसना. सो दीस कायंड ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी खूब टायम बरयले आसा पूण टायम टू टायम ही सर्वीस जायना. So I think this has to be regulated and we have to see how we can prevent these accidents happening. आमी स्कॉलाक आमगेले भुरग्यांक धाडटा. स्कॉलाक कोण वता? ड्रायव्हर वता, बालरथ बसीचे ड्रायव्हर व्हरता. जो भुरगो ड्रायव्ह करून इतले पेरंटांगेले भुरग्यांक व्हरता इस्कॉलाक, तेका सॅलरीची टेन्शन आहा. ताका सॅलरी 10,000 आहा. ते एटेंडंट जे ते भुरग्यांक सांबाळटा तेंक सॅलरी 5,000 आहा. म्हाका दिसता ह्यो गोश्टो आज एड्रेस जावपाक जाय आशिल्ल्यो. तांकां 10 म्हयने पगार मेळटा, कोणा 11 म्हयने पगार मेळटा. काम करताय गोडे 12 म्हयने, अब्रिला म्हयन्यांत थोड्यो हॉलिडे मेळटा म्हणटाय. म्हाका दिसता तांकां एक 12 म्हयने करचें, तांकां एक बरी सॅलरी वाडोवची. म्हाका दिसता दीज थिंग्स शूड हॅव बीन एड्रेस्ड. लाडली लक्ष्मीचें उलयलें हांव. सगळ्यांनी म्हणलां की 5 वर्स लाडली लक्ष्मी पेंडींग आहा.
मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी बाणाल्या 2016 सावन लाडली लक्ष्मी मेळ्ळी ना. हांवें लाडली लक्ष्मी लागून खूब फॉलोअप केले. 740+ लाडली लक्ष्मी बाणाले जी आमगेली यंग वुमेन आहा तेमचे नांवान पेंडींग आहा. आमकडे आख्खे लिस्ट आहा, आमी फॉलोअप करीत आहा. जे भाशेन सीएमान सांगला 31 मार्च डेडलायन. हांव मागता ती डेडलायन जाल्यार पुरो म्हूण, आनी दॅट शूड हॅव बीन ऑल्सो देर. बीच क्लीनअप. Oh, beach cleanup porno issue, we are always depending on tourism. Beach cleanup dead end roads. Oh, beach cleanup new contractan घालतले म्हणून सांगलेले आहा. पूण म्हाका दिसता हे गव्हर्नरान सांगपा जाय आशिल्लें, तेगे एड्रेसान सांगपा जाय आशिल्लें की प्रेझेंट जो कॉन्ट्रॅक्ट सद्या एक्सटेंड जालो, मुखार आनी एक्सटेंड जातलो बिकॉज न्यू कॉन्ट्रॅक्ट तार्यार पडना. सो तितूंत एक एमेंडमेंट हाडपाचो की हे डेड एंड्सूय साफ करपाक. क्रिसमस येवन गेलो, दिवाळी येवन गेलो, आतां कार्नवाल जातलो. कार्नवाल जाल म्हणटकीर परत मागीर इस्टर येतलो. देर इज लॉट ऑफ टुरिजम दॅट इज करून दिवच्यो. ओपन डेफिसेशन फ्री पॉलिसी आहा आनी सगळे आमी गोंयभर आमी ओपन डेफिसेशन म्हूण मांडलेलें आहा. पूण आजून पुसान गेला ते असेंब्लीत हांवें मांडलेलें, आतांय मांडल्या. ही बारीक वस्त म्हाका दिसता एड्रेस करपाची गरज आसा. सुराले गांवांत आनी कावेलोसी गांवांत आंगणवाडी आसा, ते आंगणवाडीच्यो आजून पुसान आमचे कडेन टॉयलेट ना. कार्मोना गांवांत आमगेली आंगणवाडी आहा, ताका टॉयलेट आहा, पूण तेजी देरां मोडलेलीं आहा, भितर फ्लश चलो ना, नथींग इज प्रॉपर. सो हाऊ कॅन वी क्लेम दॅट वी आर ओपन डेफिनेशन फ्री? ही पॉलिसीच नाच जाता. द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू मेक गोवा स्टेट वुमन्स कमिशन fully functional. 51% गोवाज पॉप्युलेशन कन्सिस्ट ऑफ विमेन, आनी जेन्ना 51% वुमेन पॉप्युलेशन आसा. सो गोवा स्टेट वुमेन्स कमिशन इज नॉट फंक्शनल. आतां कितलेशे म्हयने जाले, पेपराचेर म्हाका दिसता काली आयिल्लें आहा. सो हे इश्यूज गव्हर्नरान एड्रेस करपा जाय आशिल्ले. हें म्हणटाय सेफ्टी. वुमनां जेन्ना तूं चिंतता 51% इतल्यो बायल्यो आसा आनी त्या बायलांचें जें कमिशन आहा तें फूल फ्लेज ना, आनी तें फूल फ्लेज नासलें ती गजाल उलयना. सो म्हाका दिसता खंय तरी आमी चुकता. सामान्य मनीस वेजिटेबल खाता, फ्रुट्स आहा, रायस आहा, दीज आर एसेन्शियल कॉमोडिटीज. हेजेर लक्ष हो गव्हर्मेंट दवरीच ना. आनी हे गव्हर्मेंटाचेर म्हाका दिसता उलोवपाची गरज आहा. गव्हर्नरान सांगपाची गरज आहा की दीज एसेन्शियल आयटम्साचो प्रायस कमी दवरपाचो. ऑल्सो हॉर्टिकल्चर प्रायस जो आहा तो आनी कमी जावपाची गरज आहा, आनी एसेन्शियल कॉमोडिटीज कमी करपाची गरज आहा. कित्याक आम आदमी जो आहा, जो सामान्य मनीस आहा, तो हे एसेन्शियल कॉमोडिटीजाचेर आपल्यागेले डेली ब्रेड, डेली वेजीस जी आहा, ही कन्झ्युम्स दीज डेली वेजीस ऑन दीज एसेन्शियल कम्युनिटीज. सो हेजे नियाळ करपाची गरज आहा. आजकाल पयलीं जाल्यार इट वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट द गव्हर्नर शूड हॅव मेन्शन्ड अबाउट कावन्सिलींग ऑफ गव्हर्मेंट स्टाफ एज वेल एज पब्लीक एट लार्ज. गव्हर्मेंट स्टाफ आज प्रेशर येवन सुसायड करता. WRD एक स्टाफ पयरूच लास्ट वीक सुसायड केलो इन WRD ऑफिस. वाय इज दीस हॅपनिंग? हें इतली पयलीं वाडना आसलें. स्टाफ, गव्हर्मेंट स्टाफ सुसायड करता, भुरगे सुसायड करता, जनरल पब्लीक इज गोईंग फॉर सुसायड. हें कित्याक येता मनांत? म्हाका दिसता हें जरी तरी मनांत येवपा नाका जाल्यार वी हॅव टू स्टार्ट मेजर्स टायम टू टायम, पुटींग अप प्रोग्राम्स एंड अंडरस्टँडींग द मायंडसेट ऑफ द स्टाफ. वाय इज द स्टाफ गेटिंग स्ट्रेस्ड? इट इज बिकॉज probably there is less staff. आमी स्टाफ घेयना, 10 जाणां गेले काम एकलो करता आनी मागीर स्ट्रेस वाडटा, टायमींग वाडटा. सो म्हाका दिसता ऑल जनरल पब्लीक एज वेल एज गव्हर्मेंट स्टाफ कावन्सिलींग प्रोग्राम्स गव्हर्नरान उलोवपाक जाय, इम्प्लिमेंट करपाक पुश करपाक जाय. थोड्यो गोश्टो लास्ट क्लियर करता म्हणल्यार गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एन्श्योर तारवट्यांक गेली जी स्कीम आहा ती स्कीम कितलेशे आतां MLA उलोवन गेले ते पाटी बील घातलेलें, रेजोल्युशन घातलेलें की दिस स्कीम हॅज टू बी मेड परमनंट, ऑल द पास्ट ड्यूज हॅज टू बी पेड, आनी टेक्निकल इश्यू आहा तो परमनंटली सॉल्व जावपाचो ह्या स्किमीचो. सो पास्ट ड्यूज पे केले, ती स्कीम परमनंट जावपाचें नांवूच कांय उलयना. फॉलोअप करीत आसा. एवरी टायम वी हॅव बीन टोल्ड इट इज हॅपनिंग. आय हॅव सीन जाता, पूण एक डेडलायन म्हणून ना. गव्हर्नरान म्हाका दिसता नेक्स्ट टायम इन हीज स्पीच ही मस्ट मेक शुअर दॅट ही हॅज टू पुट सीफेरर्स
हे आतां एमेंडमेंटान देखून ताणें सी फेराजाक इंट्रोड्यूस करपा जाय तेगेले स्पिचीन आनी all these requirements of the seafarers about their pensions has to be addressed. The last point of today, which is the backbone of every state, is education. आज आमी national education policy आख्खो गोंयचो भुरगीं माय पाय आज उस्केलेली आहा. कित्याक? Because they don't know आतां माया जुयना म्हयन्यान 2023 national education policy implement जातली as per the national curriculum framework NCF प्रमाणे हे प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातलें वो जावपाना. गव्हर्मेंटान क्लियरिटी हाडपाची गरज आहा. आजून पुसान जोरी तोरी आतां जुयना म्हयन्यान NCF प्रमाणे तेंगे क्युरिक्युलम जोरी तो जातलें जाल्यार स्टेट क्युरिक्युलम फ्रेमवर्क ऑलरेडी आउट जावपा जाय आशिल्लो पूण तो आजून आउट जाल्लो ना. सो पेरेंट्स आर वरीड कितें करपाचें आतां. हें NEP कॉमेस जातलें एट द लोअर फेज एट द चायल्ड केअर फेज जी आसा नर्सरी सोन थिंगसोन कॉमेस जातलें की ना. जी SCRT आहा SCRTन एक फ्रेमवर्क आहा कोण कोण आहाय ते आनी NCRTन फ्रेमवर्काचे डेजिग्नेशन दिले आहा. मुचे तुगे डायरेक्टर आहा तो डायरेक्टराक कितें क्वॉलिफिकेशन आसपा जाय ते NCRTन बरयल्लें आहा. मुचे सगळ्यान वडील हे वडिलागेले क्वॉलिफिकेशन आज म्हाका दिसता मॅच जायना. आमगेलो गव्हर्मेंटान हे दवरले आसा पूण ते मॅच जायना. क्रायटेरियाज मॅच जायना. जोरी तोरी NCRTन गायडलायन्स दिल्ली की डायरेक्टर म्हणटाय तो हे क्वॉलिफिकेशन आहा एसेन्शियल एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आहा ती मॅच जावपा जाय. तूं आज आमगेलो SCRT जो आहा तो डायरेक्टराक मॅच जायना क्वॉलिफिकेशन. सो हाव आर वी गोइंग टू मेक शुअर दॅट इफ वी डू नॉट हॅव अ प्रॉपर क्वॉलिफायड पर्सन देअर हाव आर वी गोइंग टू मेक शुअर दॅट दिस इज गोइंग टू गेट इम्प्लिमेंटेड करेक्टली. दुसरें म्हणटाय तें नाव वी आर टॉकिंग अबाउट प्रिपेरेशन ऑफ SCF विच इज स्टेट क्युरिक्युलम फ्रेमवर्क. कोण घडून हाडटा हें हांवें विचारलें जाल्यार म्हणटा SCF इज गोइंग टू कम आउट नाव येवपाचें आसा. दे वर सपोज टू गीव अप अ फायनल डॉक्युमेंट पूण तो दिल्लो ना. इंटिरीम रिपोर्ट दिल्लो आहा कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट दिवंक ना. हू इज प्रिपेरिंग कॉम्प्रिहेन्सीव रिपोर्ट का म्हणलें जाल्यार स्टेट टास्क फोर्स कमिटी. State Task Force Committee is preparing the comprehensive report muntai as well as the SCF. But there is a document which says that the State Task Force Committee has already been dissolved. Tengele expired jalle ha. Whatever they have been nominated a date somewhere in June 2022 ha. This State Task Force Committee is already been expired. So jori tori committee expired jali ha. Who is preparing your SCF? Who is preparing your comprehensive report which is to be submitted? And if all this is not ready, why don't you come out and tell the people that you are not going to implement the NEP 2020 from this academic year 2023-24? Lokak sangpa jaye because je bashir madhayacho issue you all have taken for granted. I think you should not take education for granted. Education for granted getli jalar this is all going to be a big issue for the next generation to come. So maka LAQ-acher star questionacher answer dilya related to education. Ekui answer clear na. Governor, to make sure whatever assurances are given on the floor, whatever answers are given to the legislators in LAQs are given in a very clear and concrete manner without any lies. सगळे फोटिंग पॉइंट दिल्ले आहे डॉक्युमेंटाचेर. सगळे डॉक्युमेंटाचेर गेलते पाटी आश्वासन दिल्ली की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान दे विल स्टार्ट अ डायलिसीस केअर सेंटर दॅट इज बट तो केअर सेंटर अजून कॉमेस जावंक ना. डायलिसीस केअर सेंटर वाय इंटरव्हेन्शनिस्ट म्हणटाय तो एक स्पेशल डॉक्टर जाय आशिल्लो पूण अजून पुसान आफ्टर एश्योरन्स दॅट इंटरव्हेन्शनिस्ट हॅज नॉट कम इन द डायलिसीस केअर युनिट सेंटर एट द साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. सो सच काइंड ऑफ एश्योरन्सीस आर गिवन इन द हाऊस. द गव्हर्नर नीड्स टू मेक शुअर दॅट दीज एश्योरन्सीस आर कॉम्प्लायड विथ. नाजाल्यार फोकाण जातली. लोक चिंतलो की हिंग एश्योरन्स दिताय पूण कांयच इम्प्लिमेंट जायना. सो आय थिंक वी हॅव टू बी व्हेरी शुअर. एज आय वूड लायक टू वाइंड अप, I would like to finally say that we need to make sure that our education is the backbone of the state
and we should not play with the new NEP 2020, and NEP 2020 has to be clearly told to everyone that we will now issue the curriculum, but for 2024-25 academic year, we are going to enforce NP 2020. Because he message clear waspa jai, sogle isklani edit जाऊं, non-edit skulani waspa jai. हे सांगून आज हांव मुगेलें एड्रेस सोंपयतां. Thank you. Honorable Member Shri Jennifer Monserrat. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks to the Governor's address moved by my colleague, and also to speak on the various achievements and initiatives taken at grassroots level by my government for the betterment of the people of Goa. And the credit of this goes to the Honorable CM and his Council of Ministers. I would like to highlight some of the achievements taken by my government, which I'm sure step by step is taking Goa to a more robust and digitally advanced state. The first thing I would like to highlight is accepting payments through UPI for electricity and water bills. The government is taking various initiatives in this field to promote digital payments. The drone policy 2022. The government has recognized the potential of the drone sector and wants to establish an ecosystem that will allow companies to manufacture and thrive in Goa. The Purple Fest. I must congratulate the Honorable Minister for conceptualizing the Purple Fest in Goa. It was a unique and a very heartwarming experience for the participants and their families. It was also heartwarming to see so many people come together to create a welcoming and inclusive society for everyone. The Purple Fest has left many participants with a lifetime of memories. For the Honorable CM for introducing the Mukhyamantri Dev Darshan Yatra Yojana, which has helped many people of all different religions in Goa to realize their wish to be closer to God. For continuing the Grah Aadhar scheme, the DDSY, the Ladli Lakshmi, and many such schemes which highly benefit the beneficiaries. The only thing is this should be time-bound. I would also like to congratulate the Department of Fire and Emergency, who over the last years have helped save numerous lives, not only of people, but also animals, and who are always the first responders to any situation. We have achieved also a milestone by completing the Manohar International Airport. In addition to that, the new Zuari Bridge, the Ayurveda Hospital. We've also had the Swayampurna Goa, which was such a success that the Honorable PM also congratulated the Honorable CM and has asked other states to follow suit. Our one-time settlement scheme for power consumers, supporting the self-help groups, Vocal for Local, the Super Speciality Block, the Jet Patcher Machine, the World Ayurveda Congress, and the exposition, the FIFA Women's Under-17 Football Tournament. And also the government is now in the process of starting mining. It's very keen and interested in starting mining. I always hope that we move forward through leaps and bounds so that we can make Goa a very model state. I would like to conclude by thanking the Honorable Governor for being a very down-to-earth person, for having this initiative and starting this initiative of helping the cancer patient and also patients who suffer from dialysis by giving them checks and financial aid, and also for moving all through Goa. I think he's visited all the constituencies. He visited my panchayat as well, and also visited the Asha Mahal, which is a place for destitute women. So his kindness and his generosity will never be forgotten by us. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 30 minutes. Just 1 minute.
Votinga घालपा जाय. Yes, okay. The motion is that duration the sitting of the House extended by 30 minutes. Those in favor. Those in favor, ayes. Ayes have it, ayes have it. Yes. The duration of the House is 30 extended 30 minutes. Yes. Prevention chat on Governor address. Speaker sir, हांव आमच्या गव्हर्नराक जेन्ना आख्खे गोंयभर तो भोंवलो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीनी तो आयलो आनीक ताणें जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी जे आमचे भाव जे दुयेंत आशिल्ले जावं किडनी कॅन्सर हे पेशंटांक ताणें फायनान्शियली हेल्प केलो. तशेंच हांव गव्हर्नराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हांवें पयलेच फावट हांव 1991 जेन्ना पयलोच पंच जालो पंचायतान, तसोच हांव 4 फावटी पंच म्हण रावलो, डेप्युटी सरपंच जालो, मागीर 2 फावटी सरपंच बी जालो, तशेंच 2 फावटी ZP जालो आनी आतां हांव MLA जालो आसा. पयलेच फावट जे आमच्या गोंयांत म्हाका दिसती पडटा जो गव्हर्नर जे विलेजीन पावलेलो आसा, हांव ताका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पिकर सर, हांव आमच्या गव्हर्मेंटाकूय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जेन्ना म्हजी बर्थडे जाली 29 डिसेंबर, जेन्ना आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन जेन्ना ब्रिज इनॉग्रेट जालो, जो जुवारी ब्रिज इनॉग्रेट जालो आनी जे दिसा म्हजे बर्थडे दिसा तो जालो, आनीक आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन सदांच जे ट्राफीक जाम जाताले ते आतां सोंपेपणी आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन तितले आतां जाम जायना. ताकाय लागून हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. स्पिकर सर, इतली वर्सां हांव एज अ कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचो तसोच ट्रेडेड असोसिएशनाचो चेअरमॅन आसा आनीक आमचे जो ब्रिज DPLान जो बांदला ताका लागून आमची जी शेतां आसात, जो कल्वर्ट आसा तो सारको ब्लॉक जाल्लो आसा. म्हजी मागणी आसा आमचे जे कल्वर्ट जे बॉक्स कल्वर्ट करून दिवचे, कित्याक आमची शेतां जी आतां आमची सारकी पाड जाल्ली आसात. हांव समजतां जोरी जोरी आमची कल्वर्ट जाले जाल्यार आमकां सोंपेपणी ही शेतकारांक आमचो जे उदकाचो जो लेवल आसा तो सारको जातलो. तशेंच स्पिकर सर, कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन आमचे जे डबल ट्रॅकिंग आसा ताका लागून बरें एजुकेशन बी जाल्लें चालू आसा. आनीक हांव मागतां दोनूय जे पार्टी जावं इफेक्टेड पीपल तशेंच रेल्वे ऑफिशलाक आपूण जाता ते बेगीन तांचे मॅटर लिगली सॉल्व करचें म्हूण हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागतां. तशेंच आमचे कला भवन कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी कला भवन आसा सांकवाड, हाचे जे ऑडिटोरियम आसा तो पब्लिकाक जाता तितले बेगीन बेनिफीट दिवचो, हेवूय म्हजें मागणें आसा. स्पिकर सर, कोर्ताली प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा कुरपवाडो, आमचे जायते लोक आसा, सुमार 75,000 जे आमचे पॉप्युलेशन आसा. आनीक आमकां सारकें शॉर्टेज पडटा, कित्याक जेन्ना कोणूय तर दुयेंत पडलो जाल्यार आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन हो कुरपवाडो हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लेम जाता. म्हजी मागणी जावन आसा जे आमकां बेडेड हॉस्पिटल जे कुरपवाडा दिवचे, कित्याक आमची लागीं कोर्ताली वेर्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा आनी एक भरपूर आमचे लोक आसा. ताका लागून हांव मागतां आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन एक प्रायमरी बेड हॉस्पिटल दिवचें म्हणून. तशेंच म्हजी मागणी आसा स्पिकर सर, कदंबा बस सर्वीस जेन्ना आमकां शॉर्टेज आसा, म्हाका दिसता आमचे जायते
स्कुलांनी म्हाका म्हज्या लागीं प्रपोजल येयलो की आमकां आपल्याक बसूं जाय म्हणून. जेन्ना ज्यो बसी म्हाका एक आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमी जाता ते भाशेन आमकां हे बसी जे स्कूल भुरग्यांक दिवच्यो, कित्याक म्हाका दिसता कदंबा बस सारकी शॉर्टेज आसा. देव बरें करूं. Yes. Vijay sir. Speaker sir, I rise to oppose the motion of thanks and support the amendments moved to the motion which I have moved to the motion. Speaker sir, एक गव्हर्नर्स एड्रेस म्हणटा तो एक कॉन्स्टिट्युशनल रिक्वायरमेंट अंडर आर्टिकल 176(1) ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन. तो एक पर्सनली गव्हर्नराचें रिफ्लेक्शन न्ही. सरकार तांकां जें कितें बरोवन दिता तें माननीय राज्यपाल उलयता. पूण ह्या दिसांनी एक प्रथा जाल्ली आहा. तामिळनाडूचे पयर गव्हर्नरान केलें की सरकारान दिल्लो एड्रेस ताजे कडच्यान डेविएट केलें आनी आपल्याक कितें दिसता तें उलयलें. सो तामिळनाडून जर तें जावंक शकता जाल्यार गोंयान कित्याक न्ही अशें खूब जाणांक दिसता. हांव एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर आनी मातसो बोबाटो म्हणटा तुमकां दिसता हाका दिसतलेंच म्हणून, पूण तशें न्ही तें. स्पीकर सर, एक एडिट आहा द गोन, why did Madai issue find no mention in the governor's speech? तातून हो एडिटर म्हणटा the address did not feel the pulse of the people regarding the lifeline and Mother Madai. The governor could have deviated from the government-fed narrative is what people are discussing. Speaker sir, गव्हर्नराचें बरें उलोवन म्हळ्यार बाप पिल्ले आनी he has rekindled hope when government faces trust deficit. हें म्हजें न्ही हा, हें पेपर उलयता. स्पीकर सर, टायम्स ऑफ इंडिया म्हणटा नो मेन्शन ऑफ म्हादय इन गव्हर्नर स्पीच. पळय सारकें येदें व्हडलें कर. दैनिक हेराल्ड म्हणटा राज्यपालाच्या अभिभाषणात म्हादयला स्थान नाही. स्पीकर सर, नवीन टाइम्स म्हणटा when governor speaks, Sridharan Pillai must use his good offices to find solution to Madai water imbroglio. अशें जावपाक शकता की गव्हर्नरा कडेन खूब एक्सपेक्टेशन लोकांचें वाडलां, कित्याक गव्हर्नरान आपलें बरें रूप दाखयलां. लोकमत म्हणटा आवाज कानापर्यंत पोचू दे. स्पीकर सर, हे फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटे अजून आहा, कोणाक कितेंय दिसूं, पूण म्हादयचो इशू हे राज्यपालाच्या अभिभाशणान येवंक जाय आशिल्लो. स्वार्थी वृत्ती घातक ही भांगरभूंय म्हणटा. सो अशे सगळे पेपर जर पळयले जाल्यार म्हाका दिसता की गव्हर्नर्स एड्रेस वॉज अ ह्यूज लेट डावन. इट इज bringing about disappointment and bitterness amongst the people. Speaker sir, ruling party for governor's address boro म्हणटलेच. ruling party म्हादय इम्पॉर्टंट म्हणटले पूण म्हादय मेन्शन करपाक विसरतात. म्हणटकर जे आमी एक्सपेक्ट केल्लें की माननीय राज्यपालाच्या अभिभाशणान आसूंक जाय आशिल्लें तें ना. आनीक एक वरभर गव्हर्नरान उलोवन हो जो कंटेन्शियस आनी वॅक्स्ड म्हादय इशू आहा तो इग्नोर केलो आनी गोंयांत एक सगळें बरें चल्लां. आमचे बाब दाजी साळकारान सांगला ते भशेन हॅपिनेस इंडेक्स बी सारको वाडला. सो सगळें बरें रोजी पिक्चर एक दाखोवन दिलें. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता पयलो पॉयंट हांव विदावट बींग रेपिटेटीव दुसऱ्या आमदारांनी उलयलां तें रिपीट करनासतना जें गव्हर्नर्स एड्रेसानूच आहा आनी जी एमेंडमेंट्स हांवें मूव केल्या ताजेरूच हांव उलयतां. पयलें म्हळ्यार गव्हर्नरान फ्री आनी फेर पंचायत इलेक्शन जालीं म्हणून सरकाराक तोखेलें. पूण फॅक्ट कितें आहा?
फॅक्ट असो आहा की ओबीसी रिझर्वेशन म्हणटा तें एक एम्पिरिकल डेटाचेर जालें ना. फक्त 20% सीट ओबीसी खातीर रिझर्व जाले, जावंक जाय आशिल्ले 27%. हाय कोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हाय कोर्ट even has slammed the government for failing the triple test. स्पीकर सर, आमचे बाई जेनिफर मोन्सेराताक आतां म्हणलें, कॉंग्रेच्युलेट केलें फिफा वुमन्स वर्ल्ड कप केलें म्हणून. पूण ह्या फिफा वुमन्स वर्ल्ड कपाक हांवें जेनिफराक पळोवंक ना. स्पीकर सर, स्टेडियम एम्प्टी आसलो, 3,500 सीट भरले आउट ऑफ 16,000 सीट्स. कित्या खातीर पुअर रिस्पॉन्स आशिल्लो? कित्याक एक ब्रँडींग कंपनीक 3.5 कोटी रुपयांक इव्हेंट दिलो आनी हातून एक टेंडरींग स्कॅमूय इनवॉल्ड आहा. स्पीकर सर, ह्या इव्हेंट मॅनेजमेंट फिफाचे टेंडरान इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बिलां एक इंजिनियरा कडच्यान सर्टिफाय करून घेतल्या जाका पावर ना. सरकाराक हांव सांगूंक सोदतां की बाबा आमी हे सारके पळयत आहात. मंत्र्यान डायरेक्टराचेर खोंट मारली, ताका काडून उडयलो. कित्याक की मॅनिप्युलेटेड बिल्स तो सायन मारपाक तयार ना म्हणून. मंत्र्यान आतां एक एसएजीच्या एम्प्लॉईक काडलो. कित्याक ताका दिसता ताणें हे डॉक्युमेंट्स पब्लीक केले म्हणून. RTI बी सगल्यो आसता. हे आज जे कितें करता हे फाल्यां तुमकां बुजतलें. स्पीकर सर, आनी एक मेन इश्यू म्हणटा तो चलयो कित्याक येवंक ना. चलयो कित्याक येवंक ना? कित्याक थंय मुखेलमंत्री आनी मंत्री गेलो आनी इनॉग्रेट केलें. अरे फिफा वर्ल्ड कप जालें हांगा खंय तें कताराक. Qatar's emir did not come and shoot the ball, no? He brought somebody who is a superstar of football. So अश्यो बायल्यो आसात जांकां हाडिल्लीं धर who would have been inspiration for Goan football players, women football players. तांकां आपयली ना. मुखेलमंत्री आपूण गेलो आनी खोंट मारली. आनी तुका पळोवपाक कोण येता? तूं सदांच दिश्टी पडटा. पळोवंक नाका जाल्यार तुज्या येद्या व्हडल्या होल्डिंगाचेर दिश्टी पडटा. सो हाजे खातीर म्हाका दिसता रिस्पॉन्स फ्लॉप जालो. स्पीकर सर, दुसरें म्हणल्यार गव्हर्नर म्हणटा, गव्हर्नर्स एड्रेसान अशें तो म्हणटा की माय गव्हर्नमेंट इज इम्प्लिमेंटेड अँड इनिशिएटेड ऑल द एश्युरन्सीस मेड इन द बजेट स्पीच 21-22. आतां कितें एग्जॅक्ट स्टेटस? पयलें 250 कोटी रुपया घालून टॉलस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कॉम्प्लेक्स पाट्यार आपूण बांदतलो म्हणलें. जाली, फावंडेशन पडलें. स्टेट म्युझियमाक 10 कोटी रुपया मोडटा म्हणलें. जालें कितें? गव्हर्नमेंट इन्स्टिट्यूशन फॉर फ्युचर ट्रान्सफॉर्मेशन गिफ्ट म्हणून एक थिंक टँक, ताका 1 कोटी अलॉट जालो. कितें फुडें पावलें? फूल फ्लॅज कार्डियॅक फॅसिलिटी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल विश्वजीत राणे, कांय जावना. CMन सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक रिक्वेस्ट करून एम्स गोंयांत घालता म्हणलें. जालें. 20 कोटी रुपया चार्जिंग पॉयंट्स बाब सुदीन ढवळीकर गव्हर्नमेंट लँडाचेर अलॉट करता म्हणटा. कितें खंय पावलें? मायनींग कॉर्पोरेशन सुरवात जातलें म्हणिल्लें. आतां मायनींग सुरवात जाता म्हणून फेलिसिटेशन करतात, ताजेरूय इव्हेंट करतात. मायनींग कॉर्पोरेशन खवसलें. सादें वचुया एग्रीकल्चरान 1000 बी बॉक्सीस दिता म्हणल्यो. बी किपर म्हळ्यार म्होंव काडपाक. जालें कितें? चीफ मिनिस्टरान सांगलें की भारत नेट हाडटलो म्हणून आपूण. कित्याक GPPN म्हणटा तें इज अ स्कॅम इन प्रोग्रेस. ESI हॉस्पिटल नॉर्थ गोवान हाडटलो म्हणलें. कितें जालें? जॉब सेक्युरिटी कॉन्ट्रॅक्ट वर्करांक जे 10 वर्सांचे वयर कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर काम करतात, आलेश सिकेरान आतां सुदीन ढवळीकराक रिक्वेस्ट केलो, मेळत न्याय तांकां. सो हें कितें जालें? ह्यो सगल्यो फोटी ज्यो बजेट स्पिचान उतरां दिल्लीं ती बजेट स्पिचाचें कांय जावंक ना. चवथो पॉयंट, गव्हर्नराच्या स्पिचान तो असो म्हणटा की सोशियो इकॉनॉमीक इंडिकेटर्स ऑफ द स्टेट एज कम्पेर्ड टू द अदर स्टेट्स ऑफ द कंट्री, बाबदाजी सरकार हाजेरूच उलयतालो, वॉज व्हेरी इम्प्रेसिव्ह. And GSDP growth rate is 9.11%, estimated at 80. Speaker sir, 2018-19 GSDP at constant price was 53,063 crores. In 22-23 it has grown to 57,421 crores. So average growth rate is only 2.03%, which is not high, which is very low.
स्पीकर सर, हे बेसिकली कित्याक जाता? करंट प्राइसीस include rise in prices even when there is no increase in manufacturing. So current prices will always show a rise, even if the growth in manufacturing is zero. But the cost of manufacturing goes up. Everybody knows cost of manufacturing has gone up. Speaker sir, पांचवो point. Governor म्हणटा की government has intensified action against drug menace. कोणाचे खंयचो government has intensified action against drug menace? तेलंगणा governmentचो दिसता म्हाका. कित्याक तेलंगणा governmentaचे हैदराबाद पुलीस येवन गोंयची ड्रग ट्रेड बंद करतात. गोवा हॅज बिकमिंग अ हब फॉर ह्युमन ट्रॅफिकिंग. एक टॉप देशाचो डिप्लोमॅट म्हाका मेळ्ळा आनी ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा की वी आर ग्लोबली सीन एज अ बिग हब फॉर ह्युमन ट्रॅफिकिंग म्हणून. आनीक एक ह्युमन ट्रॅफिकिंग रेट पर लॅक पॉप्युलेशन रिव्हील्ड बाय द नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड्स ब्युरो ताचो रिपोर्ट आयिल्लो आहा. ते दाखयता की वी हॅव द हायस्ट ह्युमन ट्रॅफिकिंग रेट पर लॅक ऑफ पॉप्युलेशन. सो म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम हेड ऑन टॅकल करचे परस सरकारान बेस्ट एक्सक्यूज कितें घेतलो? रिफ्यूट द रिपोर्टूच फॉल्स म्हणून. स्पीकर सर, एक सायडीन 6वो पॉयंट गव्हर्नर म्हणटा की आपूण सेल्फ सफिशियंट म्हळ्यार कितें तें स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर करूंक सोदता एग्रीकल्चरान. दुसरे सायडीन संजीवनी कारखानो खवसता. शेतकारांचे कानान घाला. सगळे जमनी खावपाक भोंवतात. सुदीन ढवळीकार वचून पावूना. सगळे तुमचे थंयचे आहा ते जमनीचेर दोळो आहा. संजीवनी आतां रियल इस्टेट टार्गेट जाल्लें आहा. स्पीकर सर, बांद मोडूंक लागल्या आनी शेतां सलायन वॉटरान फ्लड जातात. आज सकाळीं राजेश फळदेसायान सांगलें शेतकरी जे क्रॉप लॉस बिकॉज ऑफ एक्स्ट्रीम वेदर टॉकटे जालें तांचे क्रॉप लॉस आहा 1,25 lakhs. कोण तांचे फारीक करना. स्पीकर सर, हें करना आनी सेफ सॉयल तुमी हें करतात. सेफ सॉयल म्हळ्यार कितें? ईशा फावंडेशनाचेर कोण वायट उलयना. उलयतात तो एक प्रोग्राम, एक मेमोरेंडम सायनींग करपा खातीर कितले पयशे मोडले? एक फक्त मेमोरेंडम सायनींग करपा खातीर 3 कोटी रुपया मोडले. आनीक शेतकऱ्यांक 1,29 लाख 25 लाख जे दिवंक जाय ते दिवपाक तुमचे कडेन ना. कसली शेती आनी तुमी बरी करता? तुमी करतात इव्हेंट. हो सरकारूच जाला इव्हेंट मॅनेज्ड सरकार. स्पीकर सर, आतांच बाब वेन्झी विवेकासान उलयलें ऑन द नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी. गव्हर्नरान अशें म्हणलां आपल्या अभिभाशणांत की द स्टेट हॅज इनिशिएटेड द प्रोसेस ऑफ इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी इन अ फेज्ड मॅनर. स्पीकर सर, सत्य परिस्थिती अशी आहा की दुसऱ्या प्रदेशांनी एक स्टेट स्पेसिफीक प्लॅन केल्लो आहा. बट गोंयचो सरकार कितें करता? सेंटरान दिल्ली इन्स्ट्रक्शनां ब्लायंडली फॉलो करता. आमी पळयलां की हाजे पयलीं सरकारान एक इश्कॉलां मर्ज करून एक करपाची मोहीम सुरवात केल्ली. पेरंट्स ओपोज करपाक लागले आनीक लोकल गव्हर्मेंट आपली इश्कॉलां भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरवात केल्ली इश्कॉलां बंद करता म्हणून ओपोजिशन जावपाक लागलें. आज डायसेशन सोसायटी ऑफ एज्युकेशन जी सगळ्यान व्हडली संस्था आहा एज्युकेशनान, दे आर इन द डार्क अबाउट दीस क्लस्टर मॉडल. सो पीपल डोंट नो द वे फॉरवर्ड when it comes to the national education policy. Speaker sir, governor's addressan te म्हणतात की government is committed to providing nutritious food under the mid-day meal scheme. पुढून म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा ते प्रमाणे जानेवारीच्यान सेल्फ हेल्प ग्रुप जे मिड डे मील सप्लाय करता तांचे पयशे पडूंक नात आनी तांकां मिड डे मील मेळप ना. पयशे बारीक पयशे सरकार एक्सेप्ट करना आनी सरकार इव्हेंट मॅनेजमेंटाक पयशे मोडटा. दिस इज अकॉर्डिंग टू मी अ वायलेशन ऑफ अ फंडामेंटल रायट. स्पीकर सर, सरकाराची एपथी एंड निग्लेक्ट ऑफ एज्युकेशन कॅन बी सीन फ्रॉम द लोवरिंग ऑफ द रँक्स इन द गोवा युनिवर्सिटी. आतां आर्ट कॉलेजीचें पळयात. एज्युकेशनाचेर जर फोकस आहा जाल्यार आर्ट कॉलेजीचें पळयात. एक हायली क्वॉलिफायड इंडिविज्युअल जो एक फ्रीडम फायटराचो चलो शिवाजी शेट म्हणून तो एप्लाय करता पूण ताजें एप्लिकेशन भायर पडटा कित्याक ताका पर्सनॅलिटी ना. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर.
तो जे सांगता पळय न्ही ती अपॉइंटमेंट GPSCच्या थ्रू जाता, गव्हर्मेंटचो कांय संबंध ना. इट इज एन ऑटोनॉमस बॉडी आनी त्या हेजेर तो डायरेक्टली म्हाका दिसना सरकाराचेर कित्याक कंप्लीट जावंकूच ना मरे, सरकाराचेर उलोवचे पयलीं सोंपूंकूच ना. तो सांगता ती अपॉइंटमेंट थ्रू द GPSC, गव्हर्मेंटाचो कसलोच संबंध ना म्हणून हांवें सांगलें. सर मुख्यमंत्री कसलोच संबंध ना. हांवें बाकीचे सगळे आयकले. पण फुडें खूब आहा आयकुपाचें. हांव आयकतालो हांव आयकतालो म्हणून सांगलें हांवें, कित्याक बाकीचे आयकता हांव. स्पीकर सर, फ्रीडम फायटरांच्या नांवाचेर मुखेलमंत्री म्हणपी इश्कॉलां घालची म्हणून, हो फ्रीडम फायटराचो एक चलो, ताचे खातीर जर हांव न्याय सोदतां जाल्यार स्प्रिंग कशी उसळटा कित्याक मुखेलमंत्री? स्पीकर सर, आमी ज्या जाग्यार ऑफर दिवपाक जाय त्या जाग्यार ऑफरूय दिला. ते GPSCन आमी इंटरव्यून करूंक शकना, ते करूंक शकना. स्पीकर सर स्पीकर सर, सरकार म्हणटा कितें वाडयात न्ही तुमी, वाडयात तुमी न्ही, टायम जालो जाल्यार वाडयात. 5 मिनटां सोंपयात. ना 15 मिनटां वाडयात. कर मरे, मूव कर. टायम आसा 5 टायम आसा न्ही, 15 आशिल्ली ती 6:15 जाल्ली ती. स्पीकर सर, एक आतां नॅशनल गेम्साचेर गव्हर्नर्स एड्रेसान कांय रेफरन्स ना. हो नॅशनल गेम्स जावपाच्यो आशिल्ल्यो ऑक्टोबर 2022. शाहजहाना कडच्यान आमी आयकलें की ऑक्टोबर 2023 जाता म्हणून. आतां गव्हर्नरान ते मेन्शन केलेंच ना, पूण हांव याद करतां ह्या वर्सा बी उदक सोडलें काय म्हणून, कित्याक खूब वर्सां अशी ती फुडें वचत आहा म्हणून. स्पीकर सर, गव्हर्नर्स एड्रेसान ताणें अशें म्हणलां की मोपा विल बी एबल टू हँडल 4 मिलियन पॅसेंजर्स. दाजी सरकारान म्हणलें दाबोली खातीर आमकां भंय दिसता म्हणून. पूण दाबोलीच्या रिपोर्टान अशें बरयल्लें आहा की दाबोलीचेर जें आतां कितें चलता कामां ताजेर 11 मिलियन पॅसेंजर दाबोली विल बी एबल टू हँडल. ते गव्हर्नर एड्रेस कांय म्हणना. सो तूं तो फॉरेन हँड भंय घालता म्हणटा पळय, तो फॉरेन हँड कांय ना, हो तुमचो सरकारूच सारको ना. दाबोली कडेन सरकाराची निश्ठा सारकी ना. नाजाल्यार गव्हर्नर्स एड्रेसान 11 मिलियन पॅसेंजर दाबोली हँडल करतले म्हणून कित्याक उतर दिना? मोपाचे 4 मिलियन येता जाल्यार दाबोलीचे 11 मिलियन कशें ना? आतां कशें ना तें कोणें बरयलां ताणें सांगचें पडटलें, तें मागीर तो सांगतलो. स्पीकर सर, गव्हर्नर एड्रेस फुडें म्हणटा की मोपा एअरपोर्ट कॅन बी स्केल्ड अप टू 33 मिलियन पॅसेंजर्स. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिल्लें आहा. GMRन मास्टर प्लॅन जो दिला तातूंत GMRन फेज 4 कॅपॅसिटी 13.1 मिलियन दिल्या. सरकारान हे 33 मिलियन खंयच्यान हाडले? काय हो मनोहर एअरपोर्ट म्हणटा तो तूं BT रेल्वे स्टेशन बी करता काय म्हणून? कित्याक 33 मिलियन पॅसेंजर 2045 जातले म्हणून GMRन सांगलां. 45ची वस्त 23 तुमी उलोवंक लागले. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता कोण हो रिपोर्ट जो दिता गव्हर्नराक ताणें मातशें चिंतून दिवंक जाय कितें दिता तें. स्पीकर सर, आतां मोपा ट्रॅव्हल कॉस्ट ऑफ ट्रॅव्हल इज बियॉन्ड अफोर्डिंग. मोपा टू बेनावली टॅक्सी ॲप दिता गव्हर्मेंटाचो 4,500 आनी हेलिकॉप्टरान बेनावली टू मोपा 5,000. हें कितें आतां? हें आतां कितें म्हणपाचें? सवाय म्हणपाचें? म्हाका कळना स्पीकर सर. हें मोपा वेटींग चार्जीस आहा 1,000 रुपया. जो कोण भितर गेलो तो 1,000 रुपया फारीक करचे पडटा. सो म्हाका हें एअर ट्रॅव्हल इज इट बींग मेड अफोर्डेबल? प्रधानमंत्री उलयता की एअर ट्रॅव्हल म्हणटा तें सर्वसामान्य नागरिकाक एफोर्डेबल आपूण करतलो म्हणून. हांगा हें कितें जाता मोपान? स्पीकर सर, म्हाका दिसता पयलीं लोक म्हणटाले टॅक्सीचे कॉस्ट हाय आहा म्हणून. गव्हर्मेंटान काडले आनी कदंबा बसी घाल्यो मडगांव पणजे रुटा वयल्यो. आतां मडगांव पणजे रुटा वयले कम्युटर्स अपसेट आहा आनी ते आमचे कडच्यान वता. हांवें उदो चेअरमॅन KTC कडेन उलयल्लोय बी. पूण म्हाका अशें दिसता की दीस इज लॅक ऑफ प्रॉपर प्लॅनिंग फॉर सच ए प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट. एक तर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, आज तुम्ही क्वेश्चन एडमिट केला रेजिनाल्डाचो, मनोहर पर्रीकार मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून. सो तो कितें नांव तें मातशें इनकम्प्लीट बी आहा जाल्यार तुमी सांगचें, पूण तें सोड. माय इश्यू हियर इज अबाउट प्लॅनिंग ऑन सच ए प्रेस्टिजियस एअरपोर्ट. पोरवरी बॉटलनेक जाता, एक वर तूं उरता थंय जिरकून. आनी आतां तुमी बांदपाचें आहा फ्लायओव्हर म्हणटकर मोपाच्यान जो कोण येतलो आनी जो कोण मोपा वयल्यान एअरपोर्टार वचूंक सोदतलो तेजें 100% हें चुकतलें. ताणें कितें करप? हेलिकॉप्टरान वचप. उत्तर सारकें रेडी आहा मरे. धर तुका हें चुकोवंक जाय
कितें तें फ्लायओव्हर चुकोवंक जाय हेलिकॉप्टर घे म्हणून एक फ्रांसाक एक क्वीन आशिल्ली मारी आंतोनेट म्हणून ती फामाद जाल्ली तिचें ती कितें म्हणटाली इफ यू कांट हॅव ब्रेड इट केक सो इफ यू कांट गो बाय रोड गो बाय हेलिकॉप्टर हें बी सांगूंक सोदता काय म्हण तुमी स्पीकर सर गव्हर्नर्स एड्रेसान ते तिलारी इरिगेशन प्रोजेक्टाचेर उलयतात अमृत सरोवर मिशनाचेर उलयतात पूण आवय परस व्हडली म्हादईचेर कांय उलयनात हें कितें स्पीकर सर गव्हर्नर्स एड्रेसान उदकाची फ्री वॉटर स्किमीचेर कांयच ना कित्या खातीर सरकाराक लज बी दिसल्या काय म्हणून की ही स्कीम म्हणून वापरून उदकाचे प्रायसीस रायज केले नाव दे आर बियॉन्ड अ कॉमन गोवन स्पीकर सर गव्हर्नर्स एड्रेसान स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचें कांय ना कित्याक तें कित्याक आनी जॉब स्कॅमां PWD स्कॅम जाले विजिलन्स डिपार्टमेंटान गेले विजिलन्स डिपार्टमेंटान आतां कितें सांगलां की इंटरव्यू करचे म्हणून अरे स्कॅमूच तर ना जाल्यार फायल बंद कर मरे ती पूण तुमकां खबर आहा स्कॅम आहा म्हणून तुमच्या एक मंत्र्यान डिक्लेअर केल्लें आहा स्कॅम आहा म्हणून सो मागीर फ्रेश रिक्रुटमेंट प्रोसेस कित्याक सुरवात जाता स्पीकर सर पुलीस कॉन्स्टेबल PSI रिक्रुटमेंट हें सगळें हशप जाता जें कितें स्कॅम आहा तें कॅबिनेटान वता आनी इट इज क्लिन्ड अप सारकी लॉन्ड्री ती लाडली लक्ष्मी स्कीम म्हणटी एक टायमार सामकी व्हडली आशिल्ली आमची लाडली लक्ष्मी कितें जालें आतां इट हॅज बीन कन्वर्टेड टू अ डावरी स्कीम हाव बिकॉज गर्ल्स कॅनॉट यूज द ऑपॉर्च्युनिटी टू एक्सेस फंड्स फॉर एज्युकेशन और फॉर बिजनेस अरे प्रोग्रेसिव स्टेट Jennifer Monserrat has to be concerned about this. You are a ladies. You are giving people official dowries. What is this? Tell your CM. Dowry is banned now. You have to think you see daughters are becoming pilots now. People who are not taking that as an occupation in the past. So when a state is progressive, you cannot go to a retrograde step like this. Speaker sir, clean toilets on highways. Bus terminals, public spaces. आमचे पार्टी नो इश्यू केल्लो सरकार is unable to provide this. Speaker sir, government has forgotten the mining corporation. कितें मायनिंग कॉर्पोरेशन करता म्हणून हांगा कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन पास केला मायनिंग कॉर्पोरेशन जातलें म्हणून पूण कितें जालें मायनिंग कॉर्पोरेशन कांय जालें ना मायनिंग ब्लॉक्स ऑक्शन केले सेंट्रल गव्हर्मेंटान 50% एक्सपोर्ट ड्युटी घाली लो ग्रेड आयर्न ओराचेर पुणून टेंडराचो लास्ट दीस जातकर ही ड्युटी काडून उडयली गोंयच्या गव्हर्मेंटान कितें करूंक जाय आशिल्लें बेटर रिस्पॉन्स घेवपाक मोर प्रॉस्पेक्टीव बिडर्स हाडपाक टेंडर कॅन्सल करून बरी कॉम्पिटिटीव बीड हाडूंक जाय आशिल्ली तातूंत गोंयचे सरकारा कडेन चड पयशे येवपाचे इट इज फायनली वेल्थ इज मिनरल वेल्थ इज द वेल्थ ऑफ द स्टेट केलें ना आनी आतां कितें करतात आतां सेलिब्रेट करता आनी एक एम क्लियर जालें म्हणून स्पीकर सर गव्हर्नर्स एड्रेसान तो म्हणटा दिस इज अ मेजर स्टेप टू एन्श्युअर एम्प्लॉयमेंट ऑफ लोकल्स एंड एंडिंग द हार्डशीप फेस्ड बाय द मायनिंग डिपेंडंट वर्कर्स खरी परिस्थिती कितें आहा कसलीच गॅरंटी ना की लोकल आनी मायनिंग वर्कर्स तांकां रिहायर करतले म्हणून एग्रीमेंटान सरकार कितें म्हणटा प्रिफरन्स शूड बी गिवन प्रिफरन्स म्हळ्यार कितें प्रिफरन्स इज नॉट कंपल्सरी सो नवो मायनिंग लीज होल्डर स्थानीक मनशाक ज्याचे जॉब गेले मायनिंग बॅनान ताका पडतो घेतलो म्हणून कांय गॅरंटी ना स्पीकर सर मायनिंग ट्रक ओनर्स तांणी म्हाका अप्रोच केल्ले ते म्हणटात गव्हर्मेंट हायेस्ट ग्रीन टॅक्स देशान हायेस्ट ग्रीन टॅक्स ह्या ट्रकांचेर घालता आनी मायनिंग एक्टिविटी ना टायम सोंपत आयला तुमी वाडया न्ही वाडया 5 मिनटां कित्याक कोण वता आतां खंय 5-10 मिनटां जालीं न्ही उलोवं नाका 10 मिनटां स्पीकर सर सो गव्हर्मेंट ह्या ट्रक ओनरांक हॅरेस कित्याक करता तांणी कित्याक हे ट्रॅकिंग फीज म्हणून 250 रुपया GL दिवचे जेन्ना मायनिंगूच सुरवात ना तेन्ना गव्हर्नर आपल्या एड्रेसान म्हणटा की 30,000 जॉब next 5 years I will create under the Goa State Industrial Growth and Investment Promotion Policy. 24 एप्रिल 2021 मुखेलमंत्र्यान 50,000 जॉब 3 वर्सांन डिक्लेअर केल्ले आनी कित्यान IPBन स्टार्टअप पॉलिसी मोपा आनी अदर प्रोजेक्ट्स आनी 10,000 गव्हर्मेंट जॉब डिक्लेअर केल्ले
आता गव्हर्नराक सांगूंक जाय आशिल्लें पयलीं एक 2 मिनटां. Under Rule 16, I extend House by 15 minutes. Yes, thank you. So, गव्हर्नराक पयलीं सांगूंक जाय आशिल्लें की बाबा तुम्ही हे IPP करून कितले एक्चुअली जॉब्स जाल्या हे फिगरात तुमचे कडेन ना. तुम्ही IPP फकत तांकां एप्रुवल दिवपाक करतात, मागीर कितले जॉब लायले ते तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन ना. स्पीकर सर, ग्रीन एनर्जीचेर येवया. सगळे लोक म्हणतात प्रोग्रेसिव्ह स्टेट, ग्रीन एनर्जी. इलेक्ट्रीक व्हेकल प्रमोट करपा खातीर सरकारान बजेटान 25 कोटी रुपया एलोकेशन केले. EV सबसिडी स्कीम जी आशिल्ली ताजे खातीर 20 कोटी रुपया अलॉट जाले. सुदीन ढवळीकरान 3 कोटी 97 लॅक्स म्हणल्या डिसबर्स केल्या. सो हे कित्याक बंद जाली स्कीम मदींच? पयशे ना तुमचे कडेन. यू हॅव टू एडमीट पयशे तुमचे कडेन आहा कितें करपाक? इव्हेंट. TE आनी इलेक्ट्रीक ना, इव्हेंट आसा. येस स्पीकर सर, गव्हर्नरान म्हणला आपल्या एड्रेसान की स्टेट मशिनरी इज फुल्ली गियर्ड टू हँडल बिग इन्फ्लक्स ऑफ टुरिस्ट इन दीस सीझन. डिसेंबराच्या हॉलिडे विकान गोंयकारांनी बेब दे टुरिस्ट न्यूसन्स करपी रस्ते बिच्यो सगळ्या कडेन न्यूसन्स पळयलेले आहा. स्टेट एडमिनिस्ट्रेशनान कितें केलें? ट्रॅफिक पुलीस खंय न्ही दिल्ले, कांयच जावं ना. ऑन द कॉन्ट्ररी जुवारी ब्रिजाचेर सेल्फी काडपाची आयडिया काडली. जुवारी ब्रिजार वचा आनी सेल्फी काडा म्हणून. कोण सांगता? द लिडर ऑफ द स्टेट. सो मागीर आनी कसले तुमी हँडल करतले? जालें सगळें बुर्रा फेस्त. स्पीकर सर, नॉयज पोल्युशनाचो इश्यू जाला आनी फाल्यां आमचे हे हातून येवपाचें आहा, कितें तें आमचें कॉलिंग एटेन्शन येवपाचें आहा. पूण सरकाराच्यान नॉयज पोल्युशन इश्यू एक थोडे टुरिस्ट इस्टॅब्लिशमेंट कंट्रोल करूंक जालें ना म्हणून हायकोर्ट हॅड टू इंटरवीन अँड पास अ स्ट्रिंजंट ऑर्डर. वॉट दॅट हॅज लेड टू? इट हॅज लेड टू इम्पॅक्टिंग ऑल द टुरिझम स्टेक होल्डर्स. मायकल लोबो हाजेर उलोवचो ना कित्याक तो त्या सायडीन गेला, नाजाल्यार तो रोखडो उलयतालो. सो नॉट ओन्ली दॅट, सोशल कल्चरल इव्हेंट्स, लग्नां काजरां सगळीं डिसरप्ट जाल्या. वाय? बिकॉज यू कुड नॉट एबल टू हँडल दीस प्रॉपरली. स्पीकर सर, सरकारान एव्हिएशन फ्युअलाचेर वॅट रिड्यूस केले. 18% 8% केले. बरें, फॉर दीस वी शूड वेलकम अवर चीफ मिनिस्टर. पूण केन्ना केलें? पीक टुरिझम सीझन जातकर केलें. हें जर रिडक्शन पयलीं केल्लें जाल्यार कितलेच इंडियन टुरिस्ट गोंयां येवंक शकताले, बिकॉज द फेर्स वूड हॅव बीन चिपर. आनी हे पयशे आमच्या गोंयकारांच्या हातांत पावपाचे. स्पीकर सर, एज पर गव्हर्मेंट डेटा, गव्हर्मेंट हॅज युटिलायज्ड 60% ऑफ द टोटल बजेट टील डिसेंबर 2022 अँड 55% ऑफ द ग्रांटीन एड. आज जेन्ना हांवें सकाळीं एक कॉमेंट केलो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान म्हाका करेक्ट केलो की सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आमी अशें केलां तशें केलां म्हणून. पूण म्हाका सरकारान ऑस्टेरिटी मेजर्स सुरवात केल्या आनी एक नोटिफिकेशन काडलां की फंड युटिलायझेशन लिमीट केलां लास्ट क्वॉर्टराक 20%. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. हे तो आतां आपले सप्लिमेंटरी बजेट जावपाचें तेजेर उलयता, गव्हर्नर एड्रेसाचेर उलयना. ना हे पळय मरे, गव्हर्नर एड्रेसाचो पॉयंट घेता मरे. 25th पॉयंट वाच.